पार्थसारथिला उडगासकोरगेनु हरिगुरुले आशीर्वाद दोनगेनु पुराजनक हम नमस्कार सांगतास निकिता किणी बँगलोर काशी मठांतू दिग्विजय महोत्सव चलतास आणि कितली जन तुम्ही हांगा पळयतासाची कंचकंचकी गांवां दोकुनो आमगेल बांधव नायशी गुरुलवे नंबीक दवनगे नायलेले मस्त जन आयलेची दिग्विजय पयरी आमी व्हिडिओन सांगले म्हणकीची चार दिक्का दोकून मागीर येवची तसले एक विजय पथ आमी ताजी यशस्स दिकड वतासाची म्हणू आनी ताका समजावन आमकां एक मलगडे एक महान गुरू आशिल्लो तेन्ना ते पुरा साध्य जाता सगळे समाजक एक लायक दिक्का दिकड आपूण व्हरची तसले शक्ती त्या गुरू कसूचे आनी त्या गुरू दृश्टी आनी तांगेले एक प्रसाद आमकां आज दंड दोन घेवन मेळचे तसले कदाची आमी पुराजनान मागीर मस्त मस्त पुण्य केला इन केस मस्त जनाक हांगा लाईव्ह जावन येवचे जाय न्ही स्वाम्याक मेळून जाय न्ही म्हूण जाल्यार समेत यूथ ऑफ जीएसबी मुखांतर तुम्ही हे लाईव्ह व्हिडिओ पळयतासाची हरिगुरुले आशीर्वाद तुमगेल वयर आसो म्हूण सांगताची दिग्विजय महोत्सव आनी स्वल्प वेळान स्टार्ट जाता काशीमठ येद्राका पुराची हांगा टॅबलो पुरा येवन रबला मस्त जन वॉलंटियर्स आनी पुरा ओट्टू कोन घेवन यशस्वी करूया तशी हरिद्वारा आशिल्ली एक मुर्तीशी एक मॉन्युमेंटशी आमी करूया म्हूण घेवन आनी पुरा सांगिल्लो आसा तशीची एक 3 टॅबलो हांगा आमी पळयता आसाची तशीची उलोवचे एक मस्त जन आसाची विंगड गांवां दाखोवन आयलेची आमगेल बांधव नायशी विंगड गांवां दाखोवन विंगड भाश उलयतले जाल्यार गुरुल वयर नंबीक आशिल्ले आनी रजिस्ट्रेशनाचे टोकनाचे निमगूचे अशें पुरो प्रत्येक वेळ बँगलोर काशीमठ वॉलंटियर्सान मस्त मैन दाखोवन प्लॅन करून ऑर्गनायज केलेलो आसा वेबसायटान वचून घेवन डिटेल्स पुरो दिवका इन केस भायर गांवां दाखोवन येवचे आसल्यार तांकां समेत राबची तसल वेवस्था त्या पुरा पळोवन घेतिल्लो आसा केलो जनाक चौल्ट्री एक रूम्स हॉटेल आनी पुरा जाय म्हूण निमगून घेतिल्ले आनी तशीची काशीमठांतू ह्या पुरा कार्यक्रम चलता आसा हाजी दखून पार्थसारथी पायंपोणू कडेरी रजत भवनांतू तशीची मलेश्वरम 13th क्रॉसांत प्रसाद पुरा दिता आसाची तशी ते पुरा वचका म्हूण घेवन जाल्यार सकाळ दखून सांजवाळ ते टॅबलो स्टार्ट जावते थंय फळाहारू जेवण ते पुरा आशिल्ले आनी बगी वेवस्था समेत आशिल्ले प्राय जाल्ल्यांक मस्त कश्ट दिवचे नज म्हणून तशी पुरा रितीर वय मलगडेक वय उडगास करताशी तशी तांकूय कसने तोंदरी जावचे नज म्हणून घेवन लेखून आमी बँगलोर काशी मठा दखून विशेष जावन हे दिग्विजय महोत्सव ना भूतो ना भविष्यती म्हूण सांगतना तशी जावका म्हणजे एक प्रयत्न आमी आतां करता आसाची तशीची आमी उलोवसूचे एक मस्त जन आसाची तशीची आमगेलोट्टू काशीमठाचे व्यवस्थापक समिती अध्यक्ष आणि मस्त पुराची अध्यक्ष जावन आशिल्ले विंगड ट्रस्टाचे इन्स्टिट्यूशनाचे दयानंद पै मम्माले पूत रवींद्र पै आमगेलोट आसाची जीएसबी मिलानांत तुमी आमी मेळ्ळेलीची कशी फॅमिली बिझनेस मुखार व्हरका म्हणचे विशयार आनी पुरा मस्त उलयलेलो आसा एंड तुमगेल ओन एक्सपिरियन्स सो ह्या दिग्विजय महोत्सवाक फस्ट तुमीची आज फस्ट कॉलर म्हूण सांगतना आमी तशीची तुमकां फस्ट उलयता आसाची कशी दिसता आसा दिग्विजय महोत्सवाक आनी आमगेले ऑडियन्साक कसन सांबाळचें मिगेल फर्स्ट टाइम एक्सपिरियन्स आहे ॲक्च्युली ऐकू पडलेलं कसं म्हळ्यार 10 वर्सां एक पण त्या योग मोलच्या म्हणून 2003 फर्स्ट टाइम जावन 2013 जावन आता 2023 बांगलुरा दिग्विजय महोत्सव जाताच म्हणून कळलं भारी एक चंदेक म्हळ्यार एक फेस्टीव एटमॉस्फियर आसा हांगा पुरा जनांचा राखतसाची स्वाम्यान नेमनू आशीर्वाद करून प्रसाद घेवच्याक राखतसाची सो आय एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू इट तशीची मस्त जन कितली वेळा वॉलंटियरिंग करका म्हूण घेवन उमेद आशिल्ले ताची जाल्यार केलो वेळा केलो रिजन्स देखून येना जाल्यार मनस्पूर्वक जावन विश करचें मस्त इम्पॉर्टंट जाता तशी तुमी येवन तुमगेल प्रेजेन्सा देखून ॲक्च्युली ॲडिंग मोर ब्युटी टू दीस थँक्यू सो मच तुमगेल समयाक तशीची आनीक मस्त जना उलोवसूचे आसा गुरू म्हूण सांगतना आमगेले अज्ञान काण दूर करतल खंय तसले एक गुरुवर्य आमगेले मठाधीश जावन आशिल्ले आनी आमगेले सगळे काशी मठा परंपरेंतू पुरा यतीवर्यांक उडगास कोन घेवन आईची ह्या दिग्विजय महोत्सवाचे आनी स्वल्प वेळान तुमी टॅबलो पुरा पळयताची एक मॉन्युमेंट समेत तुमी पळयतना आमगेल कितली व्हडली एक पारंपरीक विशय सुमार आमी कळचे आसा तशी आमगेल गुरून घालून दिलेले मार्ग कशे आसा आमी पुरा कसन विसरलेचे पुरा उडगास कोन घेवचे तसले एक संदर्भ आनी हे 10 वर्सां एक वेळा जेवचे बँगलोर काशीमठाक आनी प्रति वर्स विंगड गांवां जाता आसता ताजी ओट्टू आमगेले विशेष जावन घेवन लास्ट इयर तशी सांगता म्हणजे 10 वर्स फुडें दिग्विजय महोत्सव नोव्हेंबरांत जालेले चातुर्मासांनी पुरो जाले तशीची नोव्हेंबर 8 की 9 तारखेक आज नोव्हेंबर 4 तारखेक सगळे बँगलोराचे आमचे गेलेले काशी मठात तूं आसाची म्हळ्यार चुकी जायना तशी न्हयशी विंगड स्टेट्सा दाखोवन समेत आयल्याची तशीची आमगेल काशी मठांत तूं वॉलंटियर जावन घेवन आशिल्ले आनी एक लायक सिंगर पडियार माम म्हणून आपयताची तुमगेल फुल नाव राजेश पडियार सुमार कार्यक्रमांत हांणी पळय सांगिल्लें पुरो आयकलां
अशी एक देवाक वलुसुका जलरी आणि एक गुरुक इश्पोश तश करका म्हूण जलरी संगीत कई इसलिए म्हळ्यार ते चारही वेदाचे सार म्हणून घेवन सांगताची त्या संगीत एक पद सांगची तसले एक टॅलेंट समेत एक ब्लेसिंग सो हे दिग्विजय महोत्सवात तुम्ही सुमार पुरा हे चातुर्मास समेर पुरा भजना सेवा पुरा दिलेला असं तुमकां कशी दिसता अथ जलरीज आम्ही कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिनि श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः पार्थसारथिले ಶರಣಾರವಿಂದಾಕ आणि वेदव्यासाला ಶರಣಾರವಿಂದಾಕ ನಮಸ್ಕಾರ ಕೋರ್ನು ಆವ ಮೈಸೂರು ಆಸ್ಲಾರ ಸಮೇತ 35 ವರ್ಷ ಬೆಂಗಳೂರು ಅಂತೂ ಆशिलो तशें हांव पाठसारथिले सभागृह अंतू येंची पाठसारथील सन्निधान अंतू आमी पुरा भजन कोरनु हांव आज ह्या लेवला येवन पावला बारी एक संतोशा विशय 10 वर्साक स्वाम्याले एक चातुर्मास पळोवचें मेळटा तशी जी मस्त नमने आमकां मस्त जन नवनवे जन मेळटाची स्वाम्याल्या येद्राक देवाल्या येद्राक बसून भजन करचें आमकां योगू आज कितले पावस येवो कसो जालो ते जनाल एक उत्साह पळयल्यार भारी संतोश जाता कितले की गांवां देखून मस्त जन भायर मस्त जन गायकी पुरो जन आयिल्ल्याची हे संदर्भारी सुदीन स्वाम्याले हांव नमन करून आतां स्वामी येताची सुदीन स्वाम्याले एक सान एक पद म्हणून हांव हे कार्यक्रमाक एक चालन दिवया म्हणून हांव लेखता सर श्री सुधींद्र सद्गुरु परम पूज्य यतिवरु श्री सुधींद्र सद्गुरु परम पूज्य यतिवरु सदा भक्त हृदयवासी चरण स्मरण करताची वेद व्यास रूप देव सद्गुरु सुधींद्र देव भजकांक सुरतरु करुणारस सागरु हरिद्वार व्यास मंदिर पुण्य नदी गंगा तीर हरिवायु गुरु पूजन हंगा चलता अनुदिन हंगा चलता अनुदिन सदा भक्त हृदयवासी चरण स्मरण करताची श्री सुधींद्र सद्गुरु परम पूज्य यतिवरु वेदव्यास बादरायण गोविंदा श्रीनिवास वेंकटरमण गोविंदा जय जय गुरु महाराज की जय जय गुरु महाराज की एक शक्ती संचलन जालें धन्यवाद तशीची संगीत म्हणजे तसले भक्तीर एक गायन केलें तेदे ना सगळे आमगेल मनांत कसने क्लेश अशें पुरो ते एक वळा पुरो नुतुजत काय तशीची मिगेलो तसं निहारिका शेणै सो सुमार यूथ ऑफ GSP कार्यक्रम आणि तशीची प्रतीक्षा प्रज्ञा प्रज्ञा शेणै तवळी नंदबालण्ण म्हणू एक वॉलंटियराक उलयसिल्ले आमी सगळेची वासरेचे खाण जेवणा रेस्पॉन्सिबिलिटी हानी घेताची म्हणून हांगेले दोग जन दुव तशीच काशी मठात सुमार पुरा कार्यक्रम आमगेले मोसर कुडकेचे अशें पुरो त्या पुरा तीन होस्ट केलेले आसा एक्चुअली एक सगळे फॅमिली अशी इतली चंद कोण ड्रेसअप कोण अशी येवन पळोवचे मस्त मस्त खुशी जाता सो निहारिका कशी दिसता असो आज मस्ती खुश जाले हांव विनंती केलें विडियोजार यूथ ऑफ GSPच्या येवका जनाना म्हणून जन पुरे येयले ಒಟ್ಟು मेळ्ळे आतां कार्यक्रम मस्त विजृंभणेर चलता आसा आमी आतां सकाळी सोमेले येवचे आमी सोमेक रखता आसाची आतां दिग्विजय सूर जाता वैभवार जाता म्हण आमकां नंबीक आसा जाता मस्त चंद दिसतास तू तशी प्रज्ञा कशी दिसतास तुका अक्कान संगीले सांगून तू आता ಅಪ್ಪೈಲಲ್ಲಿ ಪೂರ ಜನಾಗ ಮಿಗೆ ಫಸ್ಟ್ ದಿಗ್ವಿಜಯ ಪೊಳಚ ಪೂರ ಜನ ನೀವು ಕಾವಣು तका पूरा जन येयले मस्ती खुश जाता असं कसले हांव आपयलेलो तुम्ही पुरा जनान आयकून येयले म्हणून मस्ती खुश जाता तुगेले हायटाच कोण कोण आसा कितली जन आपयला तुवें तुगेले फ्रेंड्स आहा पुरा सो एकली पर्सन हांगा आसा ओ आनी पुरा तूं आपयलेलो बा तुगेलें नांव कशें न्हय आद्या सो फर्स्ट टाइम पळयता आसता वय कशें दिसता आसा लायक दिसता खुशी जाता मस्त विंगडा पळोवन सुपर ओ तुगेलें नांव कशें न्हय प्रणीता ओके प्रणीता कसा वाजता आश तुवें हांव आत्ता फर्स्ट स्टँडर्ड ओके आज काशी मठ कसं जाता असं आज ही काशी मठांतू दिग्विजय महोत्सव जाता सर Okay. सो ताकाची म्हाका खुशी जाता सकनाक पळोवन म्हाका बटरफ्लाय
ಹುಲಿ ವೇಷ ಸಕ್ಕ ಇಷ್ಟ ಹಂಗಸಿಲ್ सक्क म्हाका इष्ट मस्त इश्ट व्हेरी नाईस तशी तुका फ्रेंड्स मागीर मेळ्ळीच न्हू खेळचेक ओके आनमल देखून मस्त दूर वचून न्हू कशें काही गेल्यार बाई इकडे पोर वतली तुमी ओके रायट सो खुशी जाता हां ಶ್ರೀಮದ್ ಪರಮಹಂಸ ಪರಿವ್ರಾಜಕಾಚಾರ್ಯ ಕುಲತಿಲಕ ಯಮನೀಯ ಮಾಧ್ಯಷ್ಟಾಂಗ ಯೋಗ ಸಂಪನ್ನ ಪದವಾಕ್ಯ ಪ್ರಮಾಣ ಪಾರಾವಾರ ಪಾರಂಗತ ಸರ್ವತಂತ್ರ ಸ್ವತಂತ್ರ ಶ್ರೀಮದ್ ವೈಷ್ಣವ ಸಿದ್ಧಾಂತ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪನಾಚಾರ್ಯ ಶ್ರೀಮದ್ ವ್ಯಾಸ ರಘುಪತಿ ಪಾದ ಶ್ರೀ ದೇವ ದಿವ್ಯ ಶ್ರೀ ಪಾದ ಪದ್ಮಾರಾಧಕ ಶ್ರೀಮದ್ ಸುಕೃತೀನ ತೀರ್ಥ ಶ್ರೀಪಾದ ಕರಕಮಲ ಸಂಜಾತ ಶ್ರೀಮದ್ ಸುಕೃತೀನ ತೀರ್ಥ ಶ್ರೀಪಾದ ವರಕುಮಾರಕ ಶ್ರೀಮದ್ ಸಮಯಮೀನ ತೀರ್ಥ ಶ್ರೀಪಾದಹಿ आज ही असले आमगेले समेमीन सामेले दिग्विजय महोत्सवाक तुमकां स्वागत करूंक म्हाका मस्ती खोश जाता सर मस्त चंद कोणगेन सांगले तशीच एक जयकार घालया आमी सद्गुरु श्रीमद सुधीर तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की सद्गुरु श्रीमद समयमीन तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की काशी मठाधीश की ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಓಕೆ वॉलंटियर बॅच घालेल पुरा जणां उलोवक यो सो तुगेले वॉलंटियर तुगेले नाव मागीर घाला वरुण प्रभू कई दोकून आयला तू हांव अंबे तकून आयला ऑम्बे दोकून वा बी सायलेंट वा बॉम्बे की ऑम्बे बॉम्बे बॉम्बे दोकून आयला कसा वाजता अश तुवा कसाला कसं खंयची क्लास तुवा खंयची ग्रेड हांव 4th स्टँडर्ड ओके सो केदन आयला तू बँगलोराक हांव आज सकाळ आयलेला कशें दिसता तुका आज लायक आसा लायक कसं केलं तू सकाळ दोकून वॉलंटियर जावन हांव काम केलें कसं काम केलं आम्ही हेल्प करचे कसं हेल्प केलं त्या पिठा गुळी हाडचे पिठा गुळी हाडचे उदा वाडचे हां उदा घालचे कडेरी आणि मागीर बन्सा पीठ अम्मा बन्स लड्डूची हेल्प केली म्हणून अम्मा बन्स लड्डूचे मठात कसं केलं तुला त्याची ओके पिठा गुळी हाडची पुरा मस्त पुरा काम केला आमगेल प्रभ मम्मानं सो व्हेरी नाईस वरुण प्रभू नाईस टू हॅव यू ऑल द बेस्ट ओके आता आमगेल गंगा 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 यो तशी मस्त जन निरंतर जावन काम केलेलं आसाची जाल्यार काहीच तांणी हांव केल्लें म्हणून येद्रा येनाशी आशिल्ली मस्त जन आसाची तशीच ही गंगा आमी आपोवन घेवन उलोवपाचें ट्राय करता आशिल्लीची आतां उलयतली तिका आमी नायस सो तुगेलें नांव कशें रे चिराग चिराग कसं वाचता हांव 3rd स्टँडर्ड 3rd स्टँडर्ड खंयची स्कूल बँगलोरान तुझी हां वय APS APS ओके सो काशी मठान तूं कसं केलें सकाळ दोकून हांव सकाळी येयलें मागीर मागीर खाण खाल्लें मागीर हांव हुली वेशाल फोटो काडले मागीर डान्स केल्ले हांव मागीर हांव फोटो काडले थंय पुरो आशिल्ले हनुमंत आशिल्ले रामा आशिल्ले पुरो जणांनी फोटो काडले हांव कॅमेरा पळय ओके कडेरी मिगेल फोटो काडला की तुवें पुरा जनां फोटो काडली म्हणला ओके मठा येवन मस्त पुरा काम केलेलं आसा तशीच येता स्वामी येता आसाची आमी उलोवया ओके कसं ओके सो तुगेलें नांव कसं म्हणलें प्रणीता प्रणीता आत्तां उलयली तूं कसं सांगता म्हणून आसता हांव काशी मठाक येवन हांव सकाळ येयलेलें तूं परत सांग तुवें हां ओके ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಗುರುಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರು ಅಲ್ಲಿ ನಿನ್ನ ಕಿರುತಿ ಅಲ್ಲಲ್ಲಿ ನೀನಿರುತಿ ಗುರುಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಗುರುಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಶೇಷಗಿರಿ ವಾಸನ ನಿದಾಸನ ಗೆದಯ ಮಾಡೋ ಗುರು ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಗುರು ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ರಕ್ಕಸರ ಸೊಕ್ಕ ಮುರಿ ದಿಕ್ಕಿ ಲಂಕೆಗೆ ಉರಿ ಇಕ್ಕಿ ಓಡಾಡಿದೆಲೋ ಗುರು ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಗುರು ಮಾರುತಿ ಎಲ್ಲಿರುವೆ ತಂದೆ ಬಾರೋ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು तशीची शनिवार आजी गुरु मारुतील पद ऐकून घेणं गुरु मारुती धांवन येतलो जायत श्री हरिगुरुभ्यो नमः आमगेले
काशीमठाधीश श्री श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले चातुर्मासाचे दिग्विजय महोत्सव भारी व्हड दिवस आम्ही तुमकां हाजी फुडें यूथ ऑफ GSP मुखांतर मस्त आम्ही पुरा गांवच्या जनाक हांगा येवका भाग वहिसूका म्हणाले एक आम्ही एपील आम्ही केलेलं आसा आमगेले वॉलंटियर्सान जायत बँगलोर व्यवस्थापक समिती सदस्यान जायत आनी आमगेले गण्य बँगलोर गांवचे गण्य व्यक्तीन जायत आम तुमकां पुरो आपयलेलं आसा तशींची तुमी पळयता आसच्या पोरोची आमी हें पंता हें दिग्विजयाक एक भारी एक विशिश्ट रितीचे एक आमी एक कार्यक्रम हें केला 3 रितीचे हाजे थर्मोकॉलारी एक कोच्ची देवस्थानाचे एक प्रतिरूप आनी एक व्यासाश्रमा प्रतिरूप आनी आमगेलें पार्थसारथी मंदिर हें 3 मंदिराचे टॅब्लो एक सुदीन स्वाम्यालें सुकृतीन स्वाम्यालें आनी पार्थसारथीलें टॅब्लोस आमी करता आसाची येद्दोळ ताईं खंय आमगेलें बहुशा वसंत मासा जायत चातुर्मासा जायनंतील नमन एक विशय आमी करता आसाची हाक पुरो एक कारण करता म्हळ्यार कसं म्हळ्यार हें मस्त काम आसा तूं हें कारण हाजें डिजायन करूंक हाजी एक परिकल्पना हें पुरो आमगेलें प्रितीचे आमगेले गांवचे बँगलोर गांवचे एक गण्य व्यक्ती म्हूण सांगेत आमगेलें JSS सेवक समाजा ताजे एक अध्यक्ष जाल्ले जी शेणे मामान हें केलां हाजी परिकल्पना करून तागेलें डिजायनर्स आनी आमगेले उदय प्रभू म्हणून उडपाचे आसा ताणें हांनी कॉर्डिनेट करून चेन्नईन तागेले फॅक्टरी आसचे थर्मोकॉलाचे ताका सुटेबल जाल्यार EP फोम म्हणटा पळय त्या फोम्स थंय दुखून तागेले फॅक्टरी दुखून हाडून हांगा आमकां दयानंद पै मामान एक जाग दिलो त्या म्हणटा इतली काम करचे एक सादारण एक वार दुखून काम करता आसाची सतत जावन एक 10 जनांची टीम आनी शेणे माम जायत आमगेले JSS सेवक समाजाचे प्रकाश केणी माम जायत येवन हांगा फुल्ल काम करता आसाची म्हळ्यार त्या पेंटींग जावका तुमी पळयता आसच्या पुरोची जी शेणे माम उलयता आमगेले संयमेंद्र स्वाम्याले दिग्विजय महोत्सव आसा ताका मस्त पुरा तयारी जाता आसा आमगेले एक लेकील मणके आनी आमगेले पार्थसारथील मंदिर आमी प्रोटोटायप कोरून करता आसा ती मागेले रायट सायड आसूचे व्यास मंदिरांतू आमगेले सुदीन स्वामी बसल्या ती तशींच मागीर आमगेले लेफ्ट सायडांतू कोच्चीचे तिरुमला देवस्थान तांतू सुकृतीन स्वामी बसल्या ती तांगेले वृंदावन कोच्ची आसा तेची प्रोटोटायप कोरका म्हूण सांगून आमगेले EP फोम एक्सपांडेड पॉलिएथिलीन फोम आमगेले फॅक्टरी चेन्नईतू थंय दाखोवन फोम 100 mm इतली दाट फोम हाडून आमी हाजें प्रोटोटायप केलेलें आसा हें आमगेलें पार्थसारथी मंदिर प्रोटोटायप हें आतां तशींची फोमान कोरून कंप्लीट आमगेले मंदिरा मणकेची कलर हें कोरून पेंट कोरून आतां पेंट करता आसा तांकां हें पुरा टॅब्लोचे 3 हें पार्थसारथी मंदिर हरिद्वार मठ आनी कोच्ची गोसरीपुरम देवस्थान हें पुरा आमी आयोजन करून हाजें पुरा फोमाचें आमगेले फोम आमगेले कंपनी जाल्लेले फोम यूज केलेले कोऑर्डिनेशन करून आमगेले आर्टिस्टांनी आमगेले गौतम प्रभू म्हणून उडपाचे प्रभू इव्हेंट्सांनी हें केलां सर्वांकाय नमस्कारो हांव निकिता किणी हरी गुरुले उडगास करताची तशीची आशीर्वादारी बँगलोर काशी मठांतू आजी एक व्हडली महोत्सव चलता आसा हे एक दिसा खातीर कितली की म्हयन्याचे एफर्ट्स तुमी पळयताची ह्यांची आमगेले दिग्विजय महोत्सव मस्त जनान पुरा इन्वायट केलेलो आसा मस्त व्हिडिओज तुमी यूथ ऑफ GSP मुखांतर पळयलेलो आसा तशीची हांगा आयची एक दिसाचे हे संभ्रम कशेच म्हळ्यार सगळे वर्सांतू आमी कितली पुरा परब सेलिब्रेट करताची त्या पुरा खुशी ओट्टू गलरी कशें आमी खुशायर आसता की तितली नमुने खुशी आसा विंगविंगड गांवतुले न विंगविंगड देश दाखून आमचे गेलेले अशें पुरो एक गुरुवार नंबीक दावन घेवन आशिल्ले हे दिग्विजय महोत्सव येता आसाची आजी संजवाळा दिग्विजय महोत्सव स्वामी दंड दोन घेवन आमकां पुरा जनाक प्रसाद दिसताची तेजे खातीर सगळे बँगलोर काशीमठ वॉलंटियर्स आमगेले कितले वॉलंटियर्स बेस आसा की एक स्ट्रॉंगेस्ट वॉलंटियर बेस बँगलोर काशीमठ आसूचे ते नईशी मस्त जन विंगड जन वॉलंटियर्स पुरा येवन जॉईन जावन घेवन हे सगळे कार्यक्रम एक यशस्वी कार्यक्रम जावन करका म्हूण घेवन तशीच पुरो ऑर्गनायज्ड जावन डिपार्टमेंट्स कोण घेवन हे जबाबदारी हांनी पळोवन घेवका म्हूण घेवन आनी पुरो मस्त काम केलेलें आसा हाजे विशय पुरा तुमकां एक कशी प्रिपरेशन चलता आशिल्ली म्हूण दाखयता तशीच आतां दनपार काशी मठांतू आयल तशीच पुरा जनाक बगी वेवस्था आसा तशी हांनी पुरा वॉलंटियर्स चिके साउंड करची नाइस करची पार्थ जय जय गुरु महाराज सगळे हांग काशीमठा वॉलंटियर्साचे एक 2% हांगा आसाची मस्त जन आनी के भायर भायर विंगविंगड कडे काम करता आसाची खंय दुखून येताच तुमी पुरा
आम्ही रजत भवना दुखून सामान व्हेजिटेबल्स आणि पुरा रांदे काही पुरा हाणो हांगा काशीमठ आणतो अनलोड करून वापस रजत भवना वता असाची कितली दीस दाखवून काशी मठ ह्या महोत्सवाक पुरा तुम्ही काम करता 9 दिवस दुखून प्लॅनिंग चलतं असं 5 दिवस दुखून आम्ही फुल हांगाच असाची सकाळ दुखून संजे थंय पुरा प्लॅनिंग करताची कशी काही काही अरेंजमेंट्स करता आम्ही रजत भवनाक स्कूल हांगा खंय खाण जेवण जाता असं सुमारपटी प्रसाद जाता असं सुमारपटी वचून आयल्याची तशें करून आम्ही पुरा आमगे प्लॅनिंग कोण घेता असाची सो कितली जण काल रात्री न्हिदलेले ना आणि की काम करता सांची रात पर्ले काम करून सांची त्यांनी मुखार येतानाची काम तांगेले मस्त तांगेले कसले सर्वीस आमकां मेळ्ळेले आसा आमी वॉलंटियर्स जावन ಒಟ್ಟು जावन काम करता सांची आमकां पुरा जण एनकरेज केलेले आमकां पुरा जणांक कृतज्ञते धन्यवाद थँक्यू आणि तशीच कोणे काशी मठ आज आयलरी फॉर द फर्स्ट टाइम कितली की वर्ष नंतर गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज साईमंदिर तीर्थ स्वामी गुरु महाराज के बेंगलोर काशी मठ दिग्विजय महोत्सव के एक यशस्वी कार्यक्रम जो का 10 वर्ष नंतर बँगलोर काशी मठान तो है दिग्विजय महोत्सव चलता है तशीच कोणे काशी मठ आज आयलारी फॉर द फर्स्ट टाइम बहुशः इतली वर्षा नंतर कोणे मठ आयलारी देवा पाय पडून घेनो तशीच एक स्वल्प एक वेलकम ड्रिंकशी तुमके एक ज्यूस पिऊन घेनो कडे रजत भवना वचका तशीच प्राय जाल्ल्यांक पुराची आम्ही बगी व्यवस्था केलेला आसा कितलेची असल्यार मस्त दूर चमकुचे जायना म्हण घेन आनी आशिल्ले तेदना तांकां बगी व्यवस्था केलेला आसा इन केस पोट्टा बूक ना चिके पोट्टा बूक असूचे म्हण घेन असल्यार चमकून वचत रजत महोत्सव त्या बिल्डिंगाक रजत बिल्डिंगाक तशीच 200 मीटर डिस्टन्स तितले आसूचे तशी जीण घेन तशी लायकून पोट्टा बुकेन जेवण कोणे वेत जवील वय जिरका म्हण घेन असल्यारी तुम्ही तशी चमकून घेन मठाक वेत तशी विशेष जावन आमगेल पुरा कार्यक्रमाचे प्रिपरेशन्स चलता असं कसं चलता असं म्हणून मुया आमगेले वन ऑफ द व्हेरी वेल नोन वॉलंटियर्स म्हणून सांगेता मस्त काम करता आशिल्ले आमगेल खाण जेवणान तशें पुरो कसं एक मुख्य कार्यक्रम जेता हस्तका जलारी आमगेलो केन्नाय साथ दिवन कसन पुराची सहाय करू जत की त्या पुरा रीती सहाय करता अशें गुरुदत्त प्रभू आमगेलो तसची नमस्कार बेंगलोर काशीमठ व्यवस्थापक समिती नमस्कार हांव बेंगलोर श्री काशीमठ व्यवस्थापक समिती सदस्य भारी खुश येता आसा सकाळ दुखून एक जनप्रवाह हांगा सकाळ दुखून येता आसा आमगेले रोडो हांगा दुखून 5 मिनटान आमगेले ते एक रजत भवन म्हणून आसा थंय काफीचें जेवणाचें पुरो वेवस्था केलेलो आसा थंय काफ येवन येताची आमगेले 2 पंता सकाळ एक पंता एक हें जालें दोनी पंता 1 घंट्याचे एक तन्नीचे जालें आतां जेवणा वेवस्था आसा आनी मुख्य जेवण कसं म्हळ्यार आमगेलें तुमी पळय येता हें आमी इलेक्ट्रीक कार्ड्स केलां सीनियर सिटीजन्सांक थंय दुखून हांगा हाडचे एक नमुन्याचे आमी हें केलां पळयाची पुरो येता हें वेवस्था आमी 3 4 आमी घालून घेतलां कोणाकय कसलें तोंदर जेवचें ना हांगा दुखून चमकून वचक सिनियर सिटीजन्सांक कश्ट येता ताजे खातीर आमी हें वेवस्था केलेलो आसा आमकां भारी खुश येता आसा जनाल जार भारी लायक रेस्पॉन्स येता आसा देवाल दयेन चंद जावन आमगेलें संजवेलचे कार्यक्रम जेत्ता म्हणून हांव पार्थसारथी लागीं स्वाम्या लागीं मग्गून घेता आसा तुवें मस्त टाइम हाक डिवोट केला आज तुम्ही तांणी पिलीच की ना मठान बदल सांगम जेन्ना आयता म्हळ्यार मस्त जेन्ना बायच्या गांवांत दुखून आयल्यांची तांकां आयल्यांक वेवस्था करचें व्हेकल्सार थंय पेटोवचें आनी एकोमडेशना वेवस्था थंय दुखून तांकां वापस हांगा आपोवन हाडचें आनी तूं वेवस्थेन तूं आसा आनी पळोवक दनपार कशी जेवणाची वेवस्था कशी म्हण पळोवक तशी आमगे तुमगे सपोर्ट हांगा सो म्हणून निमून घेता तशी आमगेले कार्यक्रम यशस्वी जावचे पुरा जनाल मनांत आशिल्ले एक उद्देश आनी गुरुले आशीर्वादारी आनी अनुग्रहारी हे जाता म्हणून लागता धन्यवाद थँक्यू कितले की वर्ष देखून आम्ही प्लॅन करता आशिल्लीची म्हणून सांगल्या समेत चूक ना कसले म्हणून सांगल्यार 10 वर्ष नंतर हांगा दिग्विजय महोत्सव चलता अशें स्वामीना चातुर्मास आसूचे आमके एक व्हडली परब म्हयने चातुर्मास 4 म्हयने जाल्यार ह्या वेळा अधिक मास आशिल्ले 5 म्हयनो सो टोटली 5 म्हयने स्वामी आमगेलो आसाची म्हणटा कसं की एक नमून खुशी तशी पुराची लायक कार्यक्रम चललेलो आसा रिसंटली GSB मिलन म्हणून चल्ले सो ते कंप्लीटली GSB मिलनाचे कन्व्हिनियर्स जावन घेवन 2-3 जणांनी काम केलेले तांतूं राजाराम पैमाम समेत नमस्कार राजा सो कशी चलता असं प्रिपरेशन आणि कोणेची बायलची गांवाचे हानी पुरा येता आसल्यार आता मस्त जन मठा येता आसाची टोकना व्यवस्था प्रसाद घेवचे त्या पुरा कशी तुम्ही अरेंज केला आम्ही कसं केला म्हणारी परगांव सगळ्यांक नमस्कार आम्ही तितले जनांक कन्व्हिनियन्स दावचे खातीर परगांवतून आयिल्ल्यांक तांचे टोकन काउंटर आमी रजत भवनांतू दवरला रजत भवनांतू तांणी टोकन घेवन तांणी पिवन हांगे वयता
हांगा इल नंतर सोमेल्यांनी पूजा पळोवन घेवन तांणी नेक्स्ट आमगेले आमी फूड सांगिल म्हणके मेसेजांनी पाविल म्हणके आमी पुरा जनाक फुल्ल मेसेज व्हॉट्सॲप जाल तितली इन्फॉर्मेशन शेअर केला आमगेले कसं अरेंजमेंटा म्हणून कशी म्हळ्यार आमी मेन प्रसाद दिवचे गव्हर्मेंट कॉलेजांत आमी एक टोकन सिस्टम केला त्या टोकन सिस्टम तुम्ही आता काशी मठान थंय घेवेत पुरा जनांनी पक्कने कोणी घेवचे दायनी म्हणून जाल्यार थंय वय आमी काउंटर भरला ते काउंटरान तू जनांनी टोकन घेवन लायनाक फॉर्म करायचं चंद कोरनो लाईन कोरनो तांणी आमी आमगेले वॉलंटियर्स तांकां गायड करता ती तांणी गायड कोरनो आमी तांकां चंदायरी स्वामेले प्रसाद मेळची तशें करका म्हणून एक व्यवस्था केला तुम्ही पुरा जनांक सहकार दिवका आनी कशें म्हणून फूड सांगिल म्हणके एक फॅमिली दुखून एकल्यान मात्र घेवका पुरा जनान रथार वचचे रथार दुखून स्वामेले प्रसाद घेवन तेकड दुखून दिवचे तुमकां दिवचे तशी बॅग समेत आमी रेडी केला ते घालून आमगेले वॉलंटियर्स तुमकां गायड करता ती जनांनी घायसोक करून अशी चंदायरी आमगेले वॉलंटियर्साले इन्स्ट्रक्शन फॉलो करका म्हणून तुमगेले सकाळी हांव निमून घेता खंयचे एक परब खंयचे एक कार्यक्रम मस्त खायचो कोण घेतल्यार आमकां एन्जॉय करूं जायना जाल्यार आज ही पूरा ऑर्गनायज्ड आसा तुमगेले घराचे फंक्शन जाल्यार भाई तुमी माती वायट कोण घेवका म्हूण ना कसं म्हळ्यार आमगेले बँगलोर काशीमठा वॉलंटियर्सान पूरा व्यवस्था केलेली आसा तशीच कसन इन्स्ट्रक्शन्स दिला त्या तुमी दयदोन फॉलो केल्याची पुरा जनाक प्रसाद मेळणो मेळटा घायसो कोण घेनो अयो हांव मुखार येतात तांणी मुखार त्या कॉम्पिटिशन नाका आमी एक फॅमिली मेंबर जावन घेनो पुरा ओटू मेळून घेनो हे एक सक्सेसफुल इव्हेंट कोण दिवया म्हणून हांव नेमून घेता आनी पक्कने कोणी सिनियर सिटीजन्स आसपण जाल्यार थंय आमगेले वॉलंटियर्स असता ती आमी तुमकां गायड करता ती कशी करका म्हणून कोणी काय एचन काडका म्हण ना आतां आमकां घेवचें जायना लायनारी थंय आमगेले वॉलंटियर्स आमी चंद करून तेमकां पळोवन घेवन एक स्पेशल कसन की कोरून आमी ते मॅनेज करता म्हणून पुरा जनाक एक आमगेले बँगलोर काशीमठ तर्फे तुमकां एक आमी वेवस्था सांगता तशी वॉलंटियर्स कोण म्हूण कळना म्हणजे जाल्यार बँगलोर वॉलंटियर काशीमठ वॉलंटियर्स पुरा जनाक ह्या टी शर्ट दिला सो टी शर्ट आनी लोगो हे पुरा आसा तुमी आयडेंटिफाय करता तशीची ID कार्ड समेत दिला सो तुमकां कळटा हांगा आयली तशी कोण वॉलंटियर कोणाले निमगू येता म्हणून कोणाले निमगेल्यार चर्तीची तुमकां कसन इन्फॉर्मेशन जावका ते पुरा मेळटा आनी हे आमगे दिग्विजय महोत्सव बँगलोर काशीमठान तो चलता अशें देवाल पूज वय जाता आसा तशीच भितर अशें थँक्यू बँगलोर काशीमठ व्यवस्थापक समिती तशीच मस्त जन वॉलंटियर्स पुरा सेरून घेवन दिग्विजय महोत्सव 10 वर्सां नंतर हे पुरा गांवाचे सेरून घेवन करताशे एक व्हडली महोत्सव आमगेले मोगा स्वामीक तशीच नमस्कार करताची स्वामेले अनुग्रह आनी एक आशीर्वाद घेवन हे पुरा एक कार्यक्रम तांगेले मार्गदर्शनार चलता आसा तशी तुमी हांगा मस्त जना पळयता अशें पुरो इतली जन आत आमगेले रेजिस्ट्रेशन डेस्कार आसाची कोणेय तुमी काशीमठा आयल म्हणून जाल्यार प्रसाद घेवका म्हूण आज येताची दंड दोन घेवन स्वामी आज प्रसाद दिवचे मस्त मोस्ट पावरफुल प्रसाद म्हणून सांगता हांवें तशी ते प्रसाद घेवका म्हूण जाल्यार तुमी काशीमठा आयल तशी ह्या डेस्का येताची हांगा कसन कोरका फर्स्ट ऑफ ऑल आमी निमगुया प्रोसिजर कसं आहे ना या टोकन सिस्टम काशीमठांतू बँगलोरांतू आमगेले चातुर्मास पुरा संभ्रम जातरी दिग्विजय महोत्सव हे एक दिसा खातीर कितले की म्हयने दोकून आमगेले वॉलंटियर्स पुरा काम करता आसाची तशीच विंगविंगड गांवां दोकून पुरा आमगेले बांधव आयलेची मस्त जन रिलेटिव्स आमगेले दुवेक हांगा दिला एक आमगेले भयणील घर अशें म्हणून घेवन एक कारण तेजे पशी मेन जावन आज पार्थ सारथीक वय पळोवन घेवन तशी स्वामेल आशीर्वाद घेवन प्रसाद घेवन वचेका विंगविंगड गांवां दोकून आयलेची गुरुपुराचे आमगेले देवस्थानाचे दोकून ट्रस्टी आयलेची मस्त जन पुराची तशीच तुमगेलें नांव जी विनायक प्रभू म्हणून विनायक प्रभुमा पांडुरंग कामत CA राजाराम शेडे कृष्णानंद पै
हांगेल पुरा आमी नाव ऐकून आसताची मधुसूदन पै तशीची हानी पुराची गुरुपुरा दाखवून आयल्याची कशी दिसता असं तुमकां पुरा हें मस्त वैभव दिसता असं मस्त वैभव आम्ही बेंगलोर म्हणा गांवांत केलेल्या पशी भारी ग्रँड जावन दिसता असं आम्ही गुरुपुरा दाखवून एक साधारण 20-25 येवन पाविला आसता हांगा चरखी समेत पुरा येयला आसता ती तशीची स्वाम्याला अनुग्रह खातीर येवचे प्रति वर्स दिग्विजयाक आमी येता आसता स्वाम्याला हांगा खंयची गांवांत जाल्यार वता आसता देवस्थाना मॅनेजमेंट आनी बिंगड शर्क्या पुरो घेवन येता आसताची मस्त खोशी जाता मात्र आयकुचें पळोवचें बारी खोशी तुम्ही केदान आयलेले बँगलोराक आज सकंड पळोवचें आम्ही सुदीन संयमीन स्वाम्याले आशीर्वाद घेवन हांगा पळयलें आमकां क्रावड पळयला मस्त कंडापट खुशी जाता आसा कित्याक म्हणल्यार बेंगलोरांत इतले जन आमगेले आसता म्हणून आमकां बारीक खुशीची तशी आसा हांगा यूथ ऑफ GSB तांणी एक लायक काम केला तांकां आमी धन्यवाद करता आसा ह्या मठार तितले चंद करून ऑर्गनायज केला आमगेले सगळे काशी मठ बेंगलोर कमिटी मेंबर्सान भारी लायक क्रमारी पुरा जनाक फ्रीली येवन वचचे तांकां पुराय कन्विनियन्स जावत तशी भार लायक प्रोग्राम्स केला 4 म्हयने भार लायक करून काडला हांगा सो रियली कंग्रॅच्युलेट करता तांकां यूथ ऑफ GSB कहत आनी इतले लायक प्रति एक कार्यक्रम ऑनलायन आमकां मेळची तशी प्रति इन्फॉर्मेशन मेळची तशी पुराय नमने कम्युनिकेट करून सांगला आमकां सो तांकां एक कंग्रॅच्युलेशन इव्हेंट केलेलो आहे हें फंक्शन बारी चंदायर जाला लास्ट 3 महिने हांव मस्पटी हांगा येवन भजन एक पुरे पळयला पुरे कमिटी पुरे वॉलंटियर्स पुऱ्या विशयार बारी विजृंभणेर जाला बारी खुशी विशय थँक्यू अशी मस्त जनरल ओपिनियन घेवचे आसा पुरा जनां लायकोन ऑर्गनायज केला म्हणटना नुतू तोंडूत तांणी सांगलें म्हण की ना मनस्पूर्वक जावन सांगता आसाची पुरा जनां खंय बँगलोर काशीमठ वॉलंटियर्स पर जावन घेवन हांव धन्यवाद सांगता आसा धन्यवाद तशीच विंगविंगड गांवाचे वेंकटरमण देवस्थानाचे ट्रस्टी जावन अशें पुरो एक अध्यक्ष अशी पुरा जन सुमार जन आसाची तशीच आमगेलो टू प्रसाद एक मस्त लायक सिंगर तुमी हांगा पळोवन अशें पुरो यूथ ऑफ GSB तूं आनी विंगविंगड कडेन पुरा कार्यक्रम दिता आसताची कशी दिसता सर मिगेल फर्स्ट क्वेश्चन दिग्विजय महोत्सव आनी लास्ट इयर कोडयालांत थंय चल्लेले तशीच सुमार कडेन पुरो जाता आसता तुमगेले आनी गुरुल कनेक्शन आनी संगीत सिक्का म्हूण घेवन जाल्यार गुरुले आशिर्वाद जावका हाचे बागे सांगता गुरु एक उडगास कोण एक पद सांगता ಖಂಡಿತ ಸುರೇರಿ ಮಿಗೆಲ್ एक संगीता मुखांतर म्हाका एक जनाक गुर्त जनाक म्हाका ओळखता म्हूण जाल्यार ताजें कारण सुधींद्र तीर्थ स्वामी म्हळ्यार तांणीची 2011 तूं आमगेले दैसरान तूं चातुर्मास आसतना तांणी अनुग्रह केलेले सरस्वतीला अनुग्रह जत्रा म्हणून ताजे फुडें हांव भजन म्हणटा आशिल्लो ताजे नंतर भजन म्हणटा बट ताजे नंतर मस्त जनान म्हाका मिगेले मस्त अभिवृद्धी जाला संगीतांतू हांव मस्त काय शिकनी जाल्यार स्वाम्याल अनुग्रह कशी म्हळ्यार शाश्वत जावन मस्त देवाल आनी स्वाम्याल सेव करची भाग्य मेळ्ळें तशी ह्या वर्साचे दिग्विजय महोत्सव प्रति वर्स आमी खंय स्वामी चातुर्मास बसता की थंय बॉम्बे लागून मस्त जाण येता ती चातुर्मास व्रत स्विकारा खातीर येयली ती आतां दिग्विजय महोत्सव आनी तूं आमकां मस्त शिक्षा मेळटा म्हळ्यार नेक्स्ट इयर बॉम्बे चातुर्मासू स्वाम्यान बॉम्बे चातुर्मास म्हूण दिला तशी कशी मॅनेज करूं येता कशी जत्ता सकड तशी शिक्षा मेळटा तशीची स्वाम्याल चरणारी एक संगीतान तूं एक थोडे म्हणच्या प्रयत्न करता संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा धन्यवाद
धन्यवाद कसं नाही असल्यार भाई आमगे लायफान कितले अप्स एंड डाउन्स अशें पुरो कसं नाही जाल्यार भाई शरणागती मस्त मुख्य म्हणटाची तशी तुमगेल उतरान तू गुरुला आशीर्वाद दाखवून मस्त पुरा चेंजेस जाल्ला लायफान तू मस्त अभिवृद्धी पळयला म्हणून सांगले तशी देव बरें करो गुरुला आशीर्वाद दिवं तुमगेल वेर असो धन्यवाद सर थँक्यू तशीच प्रसाद जावन म्हणलेलें आसा हें संगीत म्हूण संगीत एका कुळा आमी लेखू पुरो म्हाकाय सिंगर जावं म्हूण बारी आश आसा जाल्यार सिंगर जावचें जायना त्या फील्ड आमकां चूज करता म्हूण सांगता अशी उदाहरण एक सांगलें तशी चिकनचें एक कले अशें पुरो आमी ताजी वयरी पॅशनेटली मुखारसून घेवन गेले तेन्ना मात्र त्या गुरूर आशिर्वाद आशिल्ले तेन्ना प्रत्येक वेळ साथ द्या म्हूण सांगता तशीच आमगेल काशी मठान तूं आतां येद्राक आमगेले मठा येद्राक 3 टॅब्लो आसा आनी वर्लेलपुरा रजत भवन लेग आसा तशी प्रोसेशन आनी एक स्वल्प वेळान स्टार्ट जाता बँगलोरान स्वल्प पावस पिरी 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 पावस येता असं एक कोणा पावसान तूं तिम्मून वचका जातालें तशीच एक स्वल्प राखता आसाची स्वामीन येवचे खंय आमी राखता आसाची मस्त जन वॉलंटियर्स विंगविंगड गांवां दाखून आयिल्ले पुराजनय हांगासरची नमस्कार माम नमस्कार
वाट सोडे वाट वाट मुखाराच्या मुखाराच्या
ಯಾರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡ್ತಿದ್ರು? श्रीहरि वेदगम्यने वेदगम्यने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्व हृत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्व हृत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वेदव्यास वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्व हृत्कमलवास विमलेशने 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 वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ ज्ञाननिधि प्रसन्न मूर्ति ज्ञाननिधि प्रसन्न मूर्ति सुधीन्द्र तीर्थ हृदय प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ
जगन्नाथ प्रिया कलियुगांतु महाविष्णुलो अवतारू काशी मठ संस्थान श्री अतिवरू कलियुगांतु महाविष्णुलो अवतारू काशी मठ संस्थान श्री अतिवरू शांत दयानिधि वेद विशारदू शांत दयानिधि वेद विशारदू लोक कल्याण कारण श्री हरि गुरु वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार भागीरथी तु भव पाप परिहार भागीरथी तु भव पाप परिहार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ हरिप्रिया भूवैकुण्ठ हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार भागीरथी तु भव पाप परिहार भागीरथी तु भव पाप परिहार मारुतिले सन्निधान सद्गुरु वृंदावन मारुतिले सन्निधान सद्गुरु वृंदावन दर्शन भाग्य दर्शन दर्शन भाग्य आमगेले जीवन धन्य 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 वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया ज्ञाननिधि प्रसन्न मूर्ति ज्ञाननिधि प्रसन्न मूर्ति सुधीन्द्र तीर्थ हृदय प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया
वेदप्रिया वेदव्यासप्रिया नादप्रिया जगन्नाथप्रिया वेदव्यासप्रिया व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय मंगलनगरी मायापुरी मंगलनगरी मायापुरी संग शिष्यांक घेऊन चारी संग शिष्यांक घेऊन चारी गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला हरी गंगा तीरारी बसला श्री हरी गंगा तीरारी बसला वेद व्यास हरी गंगा तीरारी बसला मंगल नगरी मायापुरी मंगल नगरी मायापुरी संग शिष्यांक घेऊन चारी संग शिष्यांक घेऊन चारी गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला श्री हरी गंगा तीरारी बसला वेद व्यास गंगा तीरारी बसला व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय शब्द परब्रह्म पादरायणु व्यक्त सुधींद्र गुरुले चित्तांतु व्यक्त सुधींद्र गुरुले चित्तांतु सूक्त ज्ञान अनि अभय दीवनु सूक्त ज्ञान अनि अभय दीवनु भक्तांक उद्धार कोरचे खतीर भक्तांक उद्धार कोरचे खतीर गंगा तीरारी बसला हरी गंगा तीरारी बसला वेद व्यास हरी गंगा तीरारी बसला मंगल नगरी मायापुरी मंगल नगरी मायापुरी संग शिष्यांक घेऊन चारी गंगा तीरारी बसला हरी गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला वेद व्यास हरी गंगा तीरारी बसला व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय
वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय सत्य सनातनु श्रीनिकेतनु सत्य सनातनु श्रीनिखिले वरतनय जाऊनु सत्यवतीले वरतनय जाऊनु सत्य प्रतिपाद्य सप्तर्षिधामान्तु सत्य प्रतिपाद्य सप्तर्षिधामान्तु सत्यात्म श्री हरि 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 वेदव्यास हरि वेदव्यारी हरि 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 सत्यात्म श्री हरि सत्यात्म श्री हरि सत्यात्म श्री हरि शुकांक घेवनु सत्यात्म श्री हरि शुकांक घेवनु गंगा तीरारी बसला गंगा तीरंग शिशांक घेवनु जारी गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला श्री हरि गंगा तीरारी बसला श्री हरि गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला वेद व्यास गंगा तीरारी बसला वेद व्यास हरि गंगा तीरारी बसला व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय ದಾಸನಾಗಿಸುಯಲ್ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ದಾಸನಾಗಿಸುಯನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ಏಸು ಜನ್ಮದ ಆಸೆಯೋ ಇದನಿ ಪೂರೈಸೋ ಏಸು ಜನ್ಮದ ಆಸೆಯೋ ಇದನಿ ಪೂರೈಸೋ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ
ಆಸೆಗಳ ಪಾಶ ಬಿಡಿಸಿ ಧ್ಯಾಸ ನಿನ್ನ ಚರಣದಿರಿಸಿ ಆಸರೆಯನ್ನು ಎನಗೆ ನೀಡೋ ಸಾಸಿರ ನಾಮದ ದೊರೆಯೇ ಆಸೆಗಳ ಪಾಶ ಬಿಡಿಸಿ ಧ್ಯಾಸ ನಿನ್ನ ಚರಣದಿರಿಸಿ ಆಸರೆಯನ್ನು ಎನಗೆ ನೀಡೋ ಸಾಸಿರ ನಾಮದ ದೊರೆ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ವಿಷಯ ವಾಸನೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿ ಮೋಸ ಹೋದೆನೋ ನಾನು ಶ್ವಾಸಗಿರುವ ತನಕ ಎನ್ನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸು ವಿಷಯ ವಾಸನೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿ ಮೋಸ ಹೋದೆನೋ ನಾನು ಶ್ವಾಸಗಿರುವ ತನಕ ಎನ್ನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸು ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ದೋಷ ಸಕಲ ನಾಶ ಮಾಡೋ ವಾಸವಿಸುತ್ತ ಸರ್ವೇಶನೇ ಭಕ್ತಿ ರಸವನ್ನು ಕುಡಿಸೋ ಪೋಷಕ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಆ ಶ್ರೀ ಹರಿಯೇ ಆ ಆ ಶ್ರೀ ಹರಿಗೆ ಆ ಶ್ರೀ ಹರಿಗೆ ಶ್ರೀ ಹರಿಗೆ ದೋಷ ಸಕಲ ನಾಶ ಮಾಡೋ ವಾಸವಿಸುತ್ತ ಸರ್ವೇಶನೇ ಭಕ್ತಿ ರಸವನ್ನು ಕುಡಿಸೋ ಪೋಷಕ ಶ್ರೀ ಹರಿಯೇ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ಏಸು ಜನ್ಮದ ಆಸೆಯೋ ಇದನಿ ಪೂರೈಸೋ என்ன ஃபோட்டோ எடுத்து என்ன ஃபோட்டோ
ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು.
ವಿಶೇಷವಾಗಿರಬೇಕು ಎಂದು ಬ್ರಹ್ಮನು ಹೇಳಿದಾಗ ತ್ರಿಪುರಾಸುರರು ನಮಗೆ 3 ಪುರವನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಆ 3 ಪುರವು ಅಭಿಜಿತ್ ಲಗ್ನದಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ರೇಖೆಯಲ್ಲಿ ಯಾವಾಗ ಬರುತ್ತದೆ ಅಂತಹ ದಿನ ವಿಶೇಷ ಸೃಷ್ಟಿಯಾದ ರಥ ಹಾಗೂ ವಿಶೇಷ ಆಯುಧದಿಂದ ನಮ್ಮ ಮರಣವು ಬರಲಿ ಎಂದು ಬ್ರಹ್ಮನಲ್ಲಿ ವರವನ್ನು ಕೇಳಿದಾಗ ಬ್ರಹ್ಮನು ತಥಾಸ್ತು ಎಂದರು. ಹೀಗೆ ತ್ರಿಪುರಾಸುರರು ತ್ರಿಪುರದ ಒಡೆಯರಾದರು. ಹಾಗೆ ದೇವಲೋಕವನ್ನು ಫಲದಿಂದ ತನ್ನದಾಗಿಸಿ ಹೀಗೆ ದೇವಾದಿದೇವತೆಗಳೆಲ್ಲ ಒಂದಾಗಿ ಬ್ರಹ್ಮನಲ್ಲಿ ಬಂದು ತಮ್ಮ ಕಷ್ಟವನ್ನು ಅರಿವಿದಾಗ ನೀವು ಮಹಾಶಿವನನ್ನು ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳಿ. ಹೀಗೆ ದೇವತೆಗಳು ಮಹಾದೇವನನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದಾಗ ಆಗಲೇ ಅವರ ಮೃತ್ಯುವು ಸಮೀಪಿಸುತ್ತಿದೆ, ನೀವು ನಿಶ್ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಎಂದನು ಶ್ರೀಶಿವನು. ಹೀಗೆ ಶಿವನು ಬ್ರಹ್ಮನನ್ನು ಸಾರಥಿಯಾಗಿ ಸೂರ್ಯ ಚಂದ್ರ ಚಕ್ರವಾಗಿ ವಿಶೇಷ ರಥದಲ್ಲಿ ಪಾಶುಪತಾಸ್ತ್ರದಿಂದ ಅಭಿಜಿತ್ ಲಗ್ನದಲ್ಲಿ 3 ಪುರಲೋಕವು ಒಂದೇ ರೇಖೆಯನ್ನು ತಂದಾಗ ತ್ರಿಪುರಾಸುರರನ್ನು ವಧೆ ಮಾಡಿದರು. ಕಾಲನಿಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವಾದವು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ. ಹುಟ್ಟಿದವನಿಗೆ ಮರಣ ಬರಲೇಬೇಕು. ಅದು ನಿಮಗೂ ಶತಸಿದ್ಧ. ಆ ಸಮಯವು ಇದು ಬರುತ್ತಾ ಇದೆ. ನೋಡು ನೋಡು, ಆ ವಿಶೇಷ ರಥಕ್ಕೆ ಬ್ರಹ್ಮನೇ ಸಾರಥಿಯಾಗಿದ್ದಾನೆ. ವಿಶೇಷ ಪಾಶುಪತಾಸ್ತ್ರವು ನನ್ನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಇದೆ. ಇನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಅಂತ್ಯ ಇದೋ ಇದೋ ಬಂದೊದಗಿದೆ. ಮಕ್ಕಳು ತಂದೆಯನ್ನು ಕೊಂದಂತೆ ನಮ್ಮನ್ನು ನೀನು ಕೊಲ್ಲಲಾರೆ. ಇಷ್ಟು ಹೊತ್ತು ಆರಾಧ್ಯ ದೇವ ಎಂದು ಸುಮ್ಮನಿದ್ದೆ. ಆದರೆ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ನೀನು ನಮ್ಮ ಕೋಪಕ್ಕೆ ತುತ್ತಾಗಿದ್ದಿ. ಇನ್ನು ಕಾಲಹರಣ ಮಾಡುವುದಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ಮುಗಿಸಿಬಿಡುತ್ತೇನೆ. ನಿನ್ನನ್ನೇ ಮುಗಿಸಿಬಿಡುತ್ತೇನೆ.
ಬಂದಿದೆ. ಏಕಕಾಲಕ್ಕೆ ನೀವು ಒಂದೇ ಜೀವ ಹಾಡಿರುವಿರಿ. ಇದು ಇದೇ ಸುಸಂದರ್ಭ. ಬನ್ನಿ ಮುಂದಕ್ಕೆ. ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಕೃಷಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿರುವ ರಾಕ್ಷಸ ತನ್ನ ಕಮಂಡಲದಲ್ಲಿರುವ ನೀರನ್ನು ಹೊರತುಪಡಿಸಿದಾಗ ಅದು ಸಾಲದಿತ್ತು ಅನ್ನುವ ಆಗ ಕಪಟ ಸನ್ಯಾಸಿ ಸಾಲದಿದ್ದರೆ ಹತ್ತಿರದ ಹೊಲದಲ್ಲಿರುವ ನೀರನ್ನು ಬಳಸಿಕೊಳ್ಳುವಂತೆ ಸಲಹೆ ನೀಡುತ್ತಾನೆ. ಅಂತೆ ಹನುಮಂತ ಕೊಳಕಿಗೆ ಇಳಿದಾಗ ಅಲ್ಲಿರುವ ಸಮಾಲಿನಿ ಎಂಬ ರಾಕ್ಷಸಿ ಹನುಮನಿಗೆ ಎದುರಾಗುವಂತೆ ಕಪಟ ಸನ್ಯಾಸಿ ಸೂಚನೆ ನೀಡುತ್ತಾನೆ. ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಕೊಳದಲ್ಲಿನ ನೀರಿಗಾಗಿ ಆ ರಾಕ್ಷಸಿಯೊಡನೆ ಹನುಮ ಯುದ್ಧ ಮಾಡುವ ಮತ್ತು ಅವಳನ್ನು ಸಂಹರಿಸುವ ಸನ್ನಿವೇಶ ಇದೀಗ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ. ಸಮಾಲಿನಿ ಸಂಹಾರ. Thank you.
ತೋರಿಸೋಗಿದೆ ಅದು
वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरङ्ग जया जगन्नाथने जगन्नाथने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरङ्ग जया जगन्नाथने जगन्नाथने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने परम पुरुष पदुमाक्षरे परात्परा परम पवन परमात्मने परात्परा परम पवन परमात्मने परब्रह्म परम पुरुष पदुमाक्षरे परात्परा परम पवन परमात्मने परात्परा परम पावन परमात्मने वेदव्यास वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने आदिमूल अजपिता गरुड ध्वजने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने कमलेशने आदिमूल अजपिता आदिमूल जपिता आदिमूल अजपिता गरुड ध्वजने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने श्रीश श्रीनिवास वेङ्कटेशने वेद ब्रह्म श्रीहरि वेदगम्यने वेदगम्यने श्रीश श्रीनिवास वेङ्कटेशने वेद ब्रह्म श्रीहरि वेदगम्यने वेदगम्यने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने
वेदव्यास बदरिवास वेदव्यास वेदव्यास बदरिवास वेदव्यास वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्व हृत्कमलवास विमलेशने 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 वेद प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया ज्ञाननिधि प्रसन्नमूर्ति ज्ञाननिधि प्रसन्नमूर्ति सुधीन्द्रतीर्थ हृदय प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया कलियुगांतो महाविष्णुलो अवतारू काशी मठ संस्थान श्री अतिवरू कलियुगांतो महाविष्णुलो अवतारू काशी मठ संस्थान श्री अतिवरू शांत दयानिधि वेद विशारदू शांत दयानिधि वेद विशारदू लोक कल्याण कारण श्री हरि गुरु वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार भागीरथी तु भव पाप परिहार भागीरथी तु भव पाप परिहार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ हरिप्रिया भूवैकुण्ठ हरिप्रिया
प्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार भागीरथी तु भव पाप परिहार भागीरथी तु भव पाप परिहार मारुतिले सन्निधान सद्गुरु वृंदावन मारुतिले सन्निधान सद्गुरु वृंदावन दर्शन भाग्य दर्शन भाग्य दर्शन भाग्य अंगेले जीवन धन्य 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 वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया ज्ञाननिधि प्रसन्न मूर्ति ज्ञाननिधि प्रसन्न मूर्ति सुधीन्द्र तीर्थ हृदय प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद व्यास प्रिया वेद व्यास प्रिया वेद व्यास
एक फॅमिली बनवायचा एक फॅमिली
ಮಾತ್ರ ಪ್ರಸಾದ್ मामची साईड आला गडबड करू नका मुकार दिला तुम्ही घरचेच असे माम नहीं है तू वही रही हो तंग बेटे समदानदित्त विद्याधीषु पवमानाभिषेकु नित्यागत व्यासु शांति समदानदित्त विद्रांतु प्रतिष्ठे गित्तिलो व्यासु नाम स्मरणे कोर्चो दासु श्रीनिवासु महाविष्णु अवतारु गुरु वेद व्यासु कोटि सूर्य प्रकाशु अनाथ रक्षकु महाविष्णु अवतारु गुरु वेद व्यासु कोटि सूर्य प्रकाशु अनाथ रक्षकु कोटि सूर्य प्रकाशु अनाथ रक्षकु अनाथ रक्षकु अनाथ रक्षकु
वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने ತಂಗ ತೋಟ ದಿಚ್ಚ ಸರ್ बाबा बचा स्पीड ब्रेकर्स दूर दिशयन श्रीमाधव कमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने श्रीश श्रीनिवास वेंकटेशने वेद ब्रह्म श्रीहरि वेदगम्यने वेदगम्यने श्रीश श्रीनिवास वेंकटेशने वेद ब्रह्म श्रीहरि वेदगम्यने
प्रसन्नमूर्ति सुधीन्द्रतीर्थ हृदय प्रिया वेद प्रिया वेदव्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेदव्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया కలియుగాంతు మహావిష్ణులో అవతారు కాశీమఠ సంస్థాన శ్రీ అతివరు కలియుగాంతు మహావిష్ణులో అవతారు కాశీమఠ సంస్థాన శ్రీ అతివరు शान्तदयानिधि वेद विशारदु शान्तदयानिधि वेद विशारदु लोक कल्याण कारण श्री हरि गुरु वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया हरि प्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार भागीरथी तु भव पाप परिहार भागीरथी तु भव पाप परिहार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ हरिप्रिया भूवैकुण्ठ हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार भागीरथी तु भव पाप परिहार
भागीरथी तू भव पाप परिहार मारुतिले सन्निधान सद्गुरु आनंदी तनपळ इर्तार सिके मुखार अक्षत निघाल का बिडबिडी करून अश्वच्या अक्षत घे धर्मये पुढे राखतरी पुढे राखत धर्मये अश्वच्या मये ಒಟ್ಟು ದರ ఎక్కడ జనం వచ్చా భయమం मुक्ताराम
नमस्कार दिया गुरुदेवा
दुनिया तंगले चंगटी चेयर ಸ್ವಲ್ಪ ಕರೆಸಿ ಡಿಂಗ್ ಡಿಂಗ್ Sean was my shop. Di
Polerdoorge, mama kita Masya mama masya. Maya poleradorge. Aşağı namaz. Polerdoorge atau yang dari Saja. Ugur deh mamamu, tora. Dari mana poler dari lagi dari. Sana bagus sekali.
देवान बरें चर्ची कशी जालें म्हणून तुका गंगत रात मुखार तुमगेले तेजसाय जय जय वेदव्यास जय पुरुषोत्तम जय परमात्मा जय ज्ञान अभयदात जय श्रीहरि सदा जय पुरुषोत्तम जय परमात्मा जय ज्ञान अभयदात जय श्रीहरि सदा जय ज्ञान अभयदात जय श्रीहरि सदा जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय बँगलोर काशीमठ दिग्विजय महोत्सव चलता आसा तशीची 10 वर्सां एक वेळा मेळची तसले एक अप्रूप कार्यक्रम यूथ ऑफ GSP मुखांतर पळयता आसा हांव निकिता किणी तशीची काशीमठा दाखून टॅबलो पुरा स्टार्ट जालेलो आसा हे मम्मा तुमी पळयल कुळकोडो पुरो आमगेले कोडयालचे वेंकटरमण देवस्थाना माजी ट्रस्टी जावन आशिल्ले मिस्टर प्रकाश राव माम प्रशांत राव माम आमगेलो ट्रस्टाची कशी दिसता भारी ग्रँड जाला आमगेले मंगळुरान तो ग्रँड म्हणले केले बट मंगळुराक चड ग्रँड म्हणून दिसता आसा अशी सोम्याला कार्यक्रम केन्नाय ग्रँड जावका म्हणून आमी सकट आश पावताची तशीची सुमार पुरा कार्यक्रम तुम्ही केलेलो आसा तुम्ही देवस्थानांत रुलिंगर आसतना म्हळ्यार ट्रस्टी जावन आसतना इश्पुराचे हे पुरा इश पळयतना एक असल एक कार्यक्रम चलोवका जाल्यार मेन जो आशिल्ले पुराजनल सुपरविजन एक विजन कितले इम्पॉर्टंट जाता म्हणून हे असल कार्यक्रम पुरा करचे म्हळ्यार तितले सुलभ नाही आहे मस्त कष्ट आसा हाका सकट मस्त प्लॅनिंग करता आनी बेंगलोर गांव म्हळ्यार आमगेले मंगळूर गांव वरी न्ही सपोर रोड्स आनी सायल रोड्स हांगा मस्त ट्रॅफिक आसा सो अरेंजमेंट करचे म्हळ्यार तितलो सुलभ विशय न्ही जाल्यार इतलो आसून जे बेंगलोर मठाचे न्ही भायर लायक हे कार्यक्रम स्टार्ट केला भारी चंदार जाता आसा ಸ್ವಲ್ಪ पावस आयला बट पावस आयला जन लेಕ್ಕ येतिले लक्ष गटल्यान हजार गटल्यान जन हांगा आसा भारी गमत हे कार्यक्रम चलता आसा धन्यवाद तुमकां पळोवन खुशी जाले तशी आमगेल कार्यक्रम येता आसा म्हणून म्हणटा थँक्यू काशीमठाचे दिग्विजय महोत्सव मस्त पुराची अलंकार पुरा कोण गेनो देवाले पूज पुरा जावन गेनो पार्थसार्थीक पुराची पांय पोण गेनो स्वामीन मठ तकून भायर सरलेची 3 टॅबलो मठ तकून भायर सरले तांचो स्वामीन बैशिले एक टॅबलो समेत आशिल्ले तशीची हांगा आमी 19th क्रॉस जावन गेनो मेन आनी 13th क्रॉस वच्ची रोड आरी मस्त पुरा टॅबलो आसा भक्त प्रहलाद आले टॅबलो त्या पुराची एनिमेटेड जावन मस्त पुरा टेक्निकॅलिटीज और टेक्निशियन्स पुरा दावन घेवन विशेष जावन केलेलो आसा तशी तुमी पळयल्यार अनेक येतास आमगेले महिषासुर मर्दन आले काणी जावन अशें पुरो सुमार नमुन्याचे तशी आमगेले संगीत नृत्य आमगेले कसले कार्यक्रम केल्ले तेदना म्हळ्यार ही चर्तीची आमगेल भारतीय संस्कृती रिप्रेझेंट करची तसले मस्त कार्यक्रम चलचे तसले एक व्यू म्हणून सांगता तुमकां दिसता आसा तशीची हांगा पंढरापुराचे विशेष जावन गेनो भक्त म्हळ्यार कशें आसका नामधारक जावन अशें पुरो कशी म्हणून आनी पुराची नामदेव ताका उडगास कोण गेले तर पंढरापुरात देवालवाय आमी उडगास करताची सुधींद्र स्वामीले फोटो समेत हांगा आसा तशीची सुमार पुरा कार्यक्रम चलता आसा
रोड कितले सांज जाल्यार समेत जन भोवन घेन आसाची हाकडे तकडे आमचे गेलेले नाहीशी विंगड गांवाच वय विंगड भास उलयतल वय आसाची तशी सुमार पुरा कार्यक्रम जाता आसा मस्त जन उलोवपाचे आसा तुमी पळयता आसाची यूथ ऑफ GSP बँगलोर काशीमठाचे दिग्विजय महोत्सव दिग्विजय महोत्सव चलता आसा बँगलोर काशीमठा दाखोवन तशीच मस्त जन पुरा ऑलरेडी तुम्ही रबूल पळयल्यार मस्त जन क्यू आर रबलेची स्वामीन वर्सा एक वळाक हातांत दंड दिवन दोन घेवन प्रसाद दिवचे तसले तांणी दीक्ष घेवचे वेळार ते दंड दिताचे आनी प्रति दीस ताका पूज चलता आनी कितले पवरफुल अशें पुरो तुमी आलोचन करायची आनी ह्या दीस तांगेल हाता दंड दोन घेवन पुरा जनाक प्रसाद दिवचे आमगेल रक्षणेक आमकां बरे बरे जेवो चांग जेवो म्हणून सांगून घेवन दिता अशें एक विशेष दिवस ह्या दिग्विजय महोत्सव मस्त अधुरी जावन एक व्हडले विजृंभणेरी महोत्सवच हें जाता आसा तशीच प्रत्येक काम हांगा काशीमठा दाखोवन जावका जाल्यार स्वामेले वचका जाल्यार मेन आजी आसूचे स्वामे लागीं प्रसाद घेवचे तसले प्रसाद घेता आसाचे म्हूण सांगल्यार तांत कसं कसं आसका नाल्ल आसका एक फल आसका फूल आसका हे पुरा विचारू कसन कसने कशें कशें अरेंज करका नाल्ला दिक्कू समेत कशी ताजी जुट्टू कशी आसका ते पुराची गाईड करता अशें यशोधर भट मामू काशीमठ कोटा दाखोवन आयलेची भट माम नमस्कार नमस्कार सो आयच्या दिवसा एक कोडो एक आमगेले एक पर्वकाल यो दिग्विजय यो तशी स्वामीन एक दंड घेवन पुरा जाणांक प्रसाद दिवचे म्हणल्यार पुरो जाणां मेळका म्हणून हांगा एक अरेंजमेंट केला तशींच हांगा जेवणटाल तशी फूड कोर्ट तशी जेवणटाल तशी लायनार येवन हांगा तांगेले टोकन घेताची तागेले तांकां एक पळेर दिवन स्वामेला हातान तांगेले एक प्रसाद घेवन पुरो जाणां फॅमिली मेंबर्स पुरो येताची हे एक तांकां एक योग यो हे म्हळ्यार पुरा चातुर्मासाचे एक तांगेले स्वाम्याने एक केलेले ते पुण्यफल ते गांवां मेळका म्हूण सांगून पुरा जाणां एक प्रसाद घेवन तसले योग हांगा एक तशी दावका म्हणून चंदाय रितीन हांगा लायन करून आनी बेंगलोर काशीमठ वेवस्थापन समितीन एक अरेंजमेंट केला आनी इतले वेळ तुमी ह्यांच डिपार्टमेंट कंप्लिटली तुमगेले भट ना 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 हांगा राजाराम पै तांणी हें केला तांगेले अंडर आमी आतां तांणी सांगिल्ली तशींची आमी हांगा करता आसा आनी हांगा पुरो वॉलंटियर आसाची पुरा जाणां वॉलंटियर सपोर्टा निमित्त हांगा पुरा जाता आसा आनी एक इतलो व्हड गांवांत तूं हें करचें म्हणल्यार एक सुलभ हें न्ही टेक्निकॅलिटीज पुरो तुमी पळोवंक येता आसाची आतां ह्या एक पळयल्यार इची थंय नाल्ल आसा दोन नाल्ल दवरला एक जो दोन फल हाजे विशय सांगता आमकां हे नार्लू दोन नार्लू फल तशींच एक चरण स्वाम्याक फूल म्हळ्यार चरणार दवरते तितल्यांचे म्हळ्यार स्वाम्यान अशें हें करचें नाका ते म्हळ्यार चरणार दवर न्हू ते दोन फल ताजी तूं स्वामी फलमंत्राक्षात दिताची त्या फलमंत्राक्षात दिली तशी तांचे ते एक चांग एक हें ते स्वामीला आशिर्वाद म्हळ्यार तशी पुरो अरेंजमेंट केला तांकां खंयचे कश्ट जन आयलेले परगणे कश्ट जावचे ना आतां जनरली आमी फल एक नाल्ल आनी पुरा दवरका जाल्यार ते खंयचे सायडा फेस कोण आसता ते मुख्य म्हणटा स्वाम्याक आमी पाद पुजा वेळार वय दवरताची हाची कसं महत्व आसकी तशीच ओके अशी पुरा एक नंबीक आसा आमगेले भटमाम थँक्यू आनी इतले जना पुरा तुमी गायड करता आसाची तशें कोर्टा दाखोवन तुमी बँगलोर आयलेची कितले दीस जाल्यो हांगा आतां ऑफिस आमी इन्फोसिसान अशें ओके अशें हांगा दोन अशें आयिल्ले तशींच हांगा येवन स्वाम्याक एक साव करून आमी करता आसा धन्यवाद तशीच हांगा पुरा इतले अरेंज केलेले आसा येदोळ ते कितली पळेरू हांगा अरेंज केले जाल्यार श्रद्धा चर्चे वयर जाला चर्चे वयर फर्स्ट आयल कोण म्हाका सांगिल्लें तूं म्हाका कस्सने उलोवचो नका म्हण घेनो तशीच विद्यारण्य अण्णा माई अँड मिसेस विद्यारण्य अण्णा जया हांगा पुरा आसाची स्वाती पुरा जरे नम्रता तशी वे तुमी कितली टायम दाखोवन हें पुरा काम करता आसाचे हांगा हें अरेंज करूंक आमी सांजेरी 5:40 म्हणटना स्टार्ट केले ताजे फुडें येवन पुरा आयटम्स कितले आसा कळ्ळें म्हणून राजारामान आमकां गायडन्स दिले ताजे नंतर पोळेर कशी सजावट करता तें सांगलें नारला फेसिंग लक्ष्मील वासू ते 3 नारलाचे 2 दोळो निडल आमी गौरी वेळार कशी अलंकार करता ती तशीच लक्ष्मीक स्वाम्यान तांणी 5 म्हयनो केल्लेले अधिक मास येवच्या देखून 5 म्हयने मेळ्ळा आमकां त्या निमित्त 5 म्हयन्याची फल तांणी आमकां फलवस्ता मूलक फलमंत्राक्षर दिवन आमकां आशिर्वाद करतना ते आमी फल दवरलेले फल वय करेक्ट आसका रुक्कार कशी लास्ट फल मेळटकी तशीच आमकां हें 5 म्हयने चातुर्मासा फल तांणी फलमंत्राक्षते मूलक आमकां जनांक भक्तांक दिवन वताची तशी ते आमी पोळेर दितन त्याची भावनेर आमी समज जावन दवरून दिल्यारी ते लक्ष्मील वास जाता नारलार मूल्यान तो 3 दोळ आसता आमी ते गौरी वेळार वायण कशी पुजिता की तशी ते 2 शेंडी एक दिकान दवरनू ताजे नंतर 2 नमुने फल दवरनू देवा ताजे वयर दव आमी स्वाम्याल पांयमुळाक
हारार्पण करता ती कले म्हळ्यार ते फूल म्हणलेले लास्ट झाडार येवचे सले फूल कशी होगूर की तशी आमगेल हे भवसागर कष्ट जाल्लेले देवा फुल्ला म्हणके होगूर करी ते स्वामेल दयेन तांणी ते दिल्लेले फलमंत्रक्षतेन आमगेल कष्ट कसनच की ते पूर फुल्ला रुपार आमी देवाल पायमुळा दवरलेले तेदना आमगेल जीवन फूलशे जगता त्या निमित्त आमी हे पुरा करतान वय आमगेल पुरा भयण्यान वय प्रितीन श्रद्धेन वॉलेंटियरल गायडन्स घेवन कशी कोरका तशी करता येयल्यांची सगळ्यां सहकारांक चांग आसा सगळ्यांक म्हगेल नमस्कार. मस्त छंद कोणगेन सांगली तुम्ही तशीची तुम्ही समेत हांगा काम करता आसाची तुमगेल नांव विद्या म्हणून विद्या ओके विद्या कशी चलता आसा पुरा प्रिपरेशन लायक चलता फर्स्ट एक्सपिरियन्स आमकां एक्चुली गांवांत ते वॉलंटियर जे कामांनी पुरा केला जाल्यार इतली इनवॉल्वमेंट आनी पुरा तांचो पावस नमून लायक आसा. एक्चुअली हे पावस यो पावस आयले वायट जालें म्हूण पुरा लायक जाल्यार एक्चुअली हे आमकां एक प्रसाद रुपेर येवन अशें पुरो खूश जावन फर्स्ट आमकां वर्ष म्हणटा पळय चिकेची पावस येताना बेजार जाला ह्यो जन उणी येता की कशी की म्हळ्यार आमगेले बेंगलोरची जन उणी जाला ह्यो बेंगलोरचे फेल्युअर जाता की तशी फील जाला जाल्यार हे कंटिन्यू जन पळयता आमकां म्हळ्यार एनकरेज जाता ओके जन हे करून येता आसा ती म्हणून खुशी जाला. मस्त खुशी जाता अशें पुरा पळयता आसतना तशीच हे फल अशें पुरो तुमी समेत हांगा कसं आमी अरेंज केलेले हे पुराची सुपरवायज करता आसाची अशी पळयता आसाची अरेंज करता आसाची तुमी सकाळ दाखोवन कसं काम केलें म्हळ्यार वॉलंटियर जावन म्हणून फर्स्ट आमकां सिलेक्ट केलें तशी सांगील काम तेच हेच म्हणून आमी कने राखून बसले ते ऑलमोस्ट हाका मात्र आमकां तुमी येवं का म्हणून सांगून म्हळ्यार जेल तितले हे करूं सांगलें तशी पुरा बायल बामणा सेट करून तांगेल पुरा केलें तांणी सांगलें म्हणून आमी वता आसा तितलेची. तुमगेलें नांव सौम्या ओके फर्स्ट एक्सपिरियन्स है येद्दोळ हांव दिग्विजय म्हणजे पळयनी हे फर्स्ट पळयतास जो मस्त जन बायल मनशी पुरा काम करता आसत तितलें न्हय सन्न सन्न चेडू समेत नाल्ल काण दिवचे फल काण दिवचे म्हणून आनी पुरा मस्त काम करता आसाची तांकां एक एक्सपिरियन्स आनी नम्रताकन सांगलें म्हणकीची प्रती एक वय पळयर आमी कसन दिता आसाची प्रती एक वय एक सिग्निफिकन्स एक ताजें महत्व आसा त्या एक महत्व आमी तितलेच भक्तीरी भावारी त्या स्वामीक अर्पण केलें तेन्ना तांगेल आशिर्वाद आमगेर वयर आशिल्लो तेन्ना आमगेल जीवन फुल्ला म्हणके आसता म्हणचे हांव सांगू इश्ट पावता तशीच मुखार सुनू आनी मस्त जना उलोवसूचे आसा आमी मुखार वचया. विमलेशने आदिमूल अजपिता गरुड ध्वजने उददिशयन श्रीमाधव कमलेशने कमलेशने आदिमूल अजपिता अन्नपूर्णे सदापूर्णे शंकर प्राण वल्लभे म्हणून गेलो अन्नपूर्णेल उर्गास करताशी तशीच पार्वती देवी केन्नाय आमकां भुकीर आशेक सोडनाकाय तशी अम्मा म्हणलेली तसले एक अन्नपूर्णे म्हूण सांगता जाल्यार अम्मा म्हणून सांगताची अन्न कशी लगलगी एक पद आसकी तशीच आमी विशेष जावन गेलो आतां तुमी मागशी पळयता आशिल्ले म्हूण की हांगा पुराजनाय जेवणां बसल्याची आमगेले विशेष जावन चलता अशें नोव्हेंबर 4 तारीख हे एक दिसा खातीर कितली म्हयने काम चलता आशिल्लें दिग्विजय महोत्सवाचे एक व्हडली क्यू पुरो पळयलेले जाले स्वामेले प्रसाद घेवचे खातीर म्हूण घेवन तशी आतां जेवणां कायल्याची मस्त जन टोकन घेवन प्रसाद घेवन जेवणां येताले काही न्हय म्हूण जाल्यार गुरू एशी भेटून घेवन वचया आमकां प्रसाद घेवचे तितली समय ना म्हूण घेवन जाल्यार एक वेळा मेळून वचया म्हूण सांगून घेवन तशीच हांगा पुराय येवन जेवण केलेलें आसा आनी एकाकले प्लेट पळयल्यार सगळे ते पोया प्लेटाक इको फ्रेंडली प्लेट हे सगळे पोया प्लेटान तूं एक चुरवाय जाग ना तितली पुरा वेरायटी फूड आसा आमगेल मसाला दोसा आसा तशीच रायता पलाव कडेरी हांगा रोटी पुरा दिसता आसा ओके आमी तशीच कशी दिसता आसा तांगेले एक्सपिरियन्स कसो रुची आसवा तशी हे फूड कोर्टा आयल तशीच 13th क्रॉसान तूं घम्मूण एक लायक पर म्हणले कसं नासता खावचें का म्हूण घेवन पळोवचें वचका तशी एक नमुने क्युरियोसिटी हांगा मस्त जन पुरा विंगड गांवां दाखोवन येवन राबिल आसा खाता आसाची तशी कडे स्वामीला वचून प्रसाद वय घेताल आसाची मस्त जन पळयता आशिल्ली तशीची पुराजनाल तोंडारी हात धुवचे वतन तांगेले तोंडार आशिल्ली खुशी आमकां कळटा
केसरी भात असं रुची खाण जेवण म्हणून सांगतना त्यावेळी आता टाईम ऑलमोस्ट जेवणा टाईम जाले सेकंड राऊंड पुरा येता सची राईस भात ಸಂಜೆಲ್ಲರ್ವೆ ನಮಗೆ ದಾಳಿ ಸೊಡು ಜಾಯ್ನ ಮಾತ್ರ दाळी सारू घशी हंग नमून एक स्पून घेतल्यार पोट भरून वता तितली घमा परमळ येता आसा तितली रुचेरी दिसता आमकां आसा कितली नमुनेच पुरो खावचे आसा हांगा रायस भात आसा ताजोटू रायता अशें पुरो शेवई आमगेले साऊथ इंडियन आणि नॉर्थ इंडियन मिक्स काही देखून तुम्ही खंयच्याय गांवां देखून आयल्यार वय तुमकां तुम्ही घरा फूड मिस करता आसल्यार वय प्लीज डोंट मिस आम्ही तुमकां पुरा प्रोवायड करताची म्हणून सांगून घेनू विशेष जावन पुराची ऑर्गनायज केलेलं आसा लाईन आरी हांगा सुमार काउंटर आसा तुम्ही हॉल पळयल्यार हांगा एक काउंटर आसा हँड्स लायनर 2 काउंटर तशी सुमार पुरा काउंटर्स दावन घेवन मस्त जन नीट जावन कसनेची घायसोक करनाशी जन येवन घेवन हांगा जेवण करता आसाची खुशखुशे 4 जनाले उलोवन घेवन कितलीं जन काही MNCन काम करता आशिल्ले दूर आशिल्ले स्टील आज एक दिसा खातीर शनिवार हांव हांगा टायम दिता म्हूण सांगून आमगेल मठ आमगेल जनाक पुरा मेळटाची म्हूण घेवन आयलेले आसा मस्त जनाक काशी मठ एक अशी पुरा कार्यक्रम चलता आसा म्हूण कोण घेवन मस्त नमुने उमेद दाखोवन घेवन वॉलंटियर्स जावन घेवन काम केलेलं आसा किलो जन मस्त दाखोवन हांगा वॉलंटियर्स आसले समेत आनीक नवीन जन विंगड गांवां दाखोवन हांव 1-2 दीस फुडें येता वॉलंटियर करतवे कसले सेव करतवे म्हणून घेवन सांगून घेवन जॉईन जालेलं आसाची उदक दिवची दाखोवन दवरन प्रति एक कसले सन्न काम आशिल्लें दवरून घेवन पुरा एज ग्रुपाचे येवन घेवन हांगा काम करता आसाची बदलची हे सांगचे उतर तितलें न्हय मनांत कितली खूश जाता म्हूण सांगल्यार इतली जन आमगेले जन आमचे गेलेले अशें पुरो आमगेले म्हळेले एक फिलींग येवची तसले जनाक आमी पुरा हांगा पळयता आसाची विंगड देवस्थानाचे विंगड गांवाचे वेंकटरमण देवस्थान अशें पुरो गुरुवायुराचे अशें पुरो अशें पुरो सुमार गुरुपुराचे अशें पुरो सुमार देवस्थानां दाखोवन आयलेले आसाची तशी खुशी जाता आसा स्वामेले प्रसाद घेवन भेटून घेवन पुरा जनांक जेवण कोण वचका म्हणजे आमगेले एक विशेष विनंती दिग्विजय महोत्सव मस्त जन पळय हांगा प्लेट क्लियर खाली जाला अनेक राउंड जेवणा खान आरामेर बसता इशी कशें आशिल्लें जेवण सुपर जाला जेवण भारी सुपर जाला अरेंजमेंट आहे भारी लायक आसा तूं खंयची गांवां दाखोवन आयले बेंगळुरा दुखून हांगा संजय नगर आसाची बेंगळुरांत आमगेल नांवां प्रमिळा प्रतिमा भट्ट उप्पिनंगडी भारी चांगला रांदप इदा श्वेता म्हणून मंगळुरा दुखून आता स्विच बेंगळुरांत लायक काही काम करता ना आता पळयता स्विंगड काम काही असूच बेंगळुरा खंयची एरिया संजय नगर मठ लागीं जाता हांवें थंयच असूच जयंती राजाजी नगर आसाची मस्त वर्स जावन 25 वर्स जावन येता काशी मठाक सो आतां जाल्यार लास्ट फुडली तुमी दिग्विजय महोत्सव पळयलें दिसता गांवां गेलेली हांगा नाशिल्ली कसं लायक जाला जेवण पूरा लायक आसा म्हगेलें फेवरेट आसा पूरा एक्स्ट्रॉर्डनरी सुपर भारी लायक जाला त्याची जोळद रोटी एक स्पेशल हांगा त्या एक लायक जाला बाकीचे आयटम्स लायक आस कामाक्षी कॅटरिंग सुधार जाला भारी कष्ट आसा तशें मी भारी चांग भारी आहे हांगा एक्सपिरियन्स्ड माय घरकड कितली सोयरी येवन घेवन मॅनेज कोण आसता सो तांकां कळटा आसा कितली कश्ट आसा आनी तुमी पुराय ते इजी कोण दिता हांव हॉटलाच आशिल्लें तशें मी हॉटलाक कशी सुदारचुका म्हण म्हाका कोता आशिल्लें इतले जनांक कशी सुदारचुका म्हण म्हाका कोता आसा थँक्यू उप्पिन अंगडीन तूं खंयची मागीर तुमगेलें हॉटेल लक्ष्मी निवास हॉटेल म्हण आशिल्लो उप्पिन अंगडी धन्यवाद थँक्यू अशी सुमार जन पोटभर जेवण करून तांगेल्या तोंडांत एक स्माईल पळोवचें खुशी जाता तशीच दिग्विजय म्हूण सांगतना दिग म्हळ्यार दिक्कू म्हूण हांव सांगता आशिल्ली 4 डायरेक्शन्स सो तशी 4 डायरेक्शनाचे फूड कसन आमी पुरा आहार पद्दती आसा ते पुरा आमी पळयताचे हांगा जोळद्रोची चिकेची नॉर्थ कर्नाटका स्टायल येता तशीच विंगड नमुन्याचे आमगेल्या गांवांत खावचे तसले शेवय अशें पुरो अशें पुराची नमुन्याचे आसा तशीच आमगेलो तो एक यंग हब हांगा दिसता आसा हॅलो तुमगेलें नांव संहिता जयंत हा प्रथम म्हणून
सूर्य तुम्ही पुरा बँगलोरांतू असुचवा ओके तुम्ही मटा येता हां वय येतं शिलीची मस्त एक वळा दॅट्स ओके आणि मुखार येवेत तुम्ही सो येदोळते ह्या चातुर्मासान तू कितली कार्यक्रम आहे आम्ही सॅटर्डे संडे येतं शिलीची कसले कितली कार्यक्रम आले ह्या चातुर्मास हे तीन टाइम आयले 2-3 पेटा येयला ब्राह्मणे पुरे येवन आशिल्ले आमी त्याचे महिन्याक 1-2-3 पद येता सो कसं निश्ट जला जेवण आजी काजू बिरंदा इष्ट झालं सुमार दीस जलाल नामा काय नशी तुमगेल पुरा गांव खंयचे उजरे उजिरे मी गेले आमी उजेरेचे ओके 4 जण उजरे दखून आयलेची आजी कितली जण तुमगेल घराक उडगास करतात मस्त जन खास करतास आम्ही हांगा सुख आशिला कोणे मेळ्ळीच की उजरे दखून वय मस्त जन मेळ्ळीची एक खुशी जत्ता मस्त खोशी जाला आमगेल गांवची जन हांगा मेळ्ळीच म्हणून वय ना आमगेल गांवां दखून कोणे शैले तर मस्त खुशी जातात हांवें घर सोडून भायर काम की हॉडीक जावन की पुरा येता आसतना ते एक इमोशनल कनेक्ट आसता थँक्यू तुमगेल जेवण एन्जॉय करची कसं नाही वेस्ट करू ना हे हेल्था मस्त लायक काशीमठांतू हंग लग्गी जस्ट फूड काउंटर लग्गी रबला पुरा घमा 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 परमोळ येता आसा तशीची हुनच पुरा खाण जेवण खुशी जाता हांगा वॉलंटियर्स मस्त जन आसाची रेग्युलरली काशीमठांतू हांणी पुरा काम करताले सो कशी चलता आसा पुरा सुमार वेळ दखून राबलेची वाडू कशी चलता लायक जाता आसा पुरो जण एनकरेज करता आसाची सरस सामकी कोण म्हणू ए या कायाची म्हण सो ही रंजिता सुधीर अण्णा आमगेले बँगलोर काशीमठ व्यवस्थापक समिती सदस्य म्हणून आमी उलयसिल्ले आसा तांगेल बायल तशीची हांगा तुमकां खावका म्हण दिसा न्ही वाडता वार्तन खावया म्हणून दिसता आसा कितले वेळा जेवण करचें न्ही मागीर लास्ट जेवण करचें पुरो जनाल जातात फर्स्ट गेस्ट कडेर होस्ट म्हणून हांगा गंगा समेत आसा आतां सिरकूंक पडली तवळ दखून आमी उलोसुका म्हूण घेवन लागता आशिल्ली मस्त जेवण येवन उलोवसूची उमेद आसल्यार उलोवची उमेद आसल्यार केलो जणांना हांव काम मात्र करता उलयना म्हूण घेवन सांगताले जेवण मस्त आसाची कसं वाडता आमा कोळंब वाडतास भारी गम्मत जातास वाडूक मस्त जन आयलां आमगेले सैमिंद्र तीर्थ स्वाम्याले शोभकृत नाम संवत्सराचे दिग्विजय आज जातास मस्त परगांवची गांवची बँगलोरची जन मस्त आयिल्ली आसा ती भारी खूश जातास आमी तवळ दुखून वाडता आसा ती मस्त बग आयटम आसा सगळ्यांनी सकड आयटम टेस्ट करून एन्जॉय करका म्हणून निमगून घेतात आणि ही सुमार टायम दखून चातुर्मास स्टार्ट जाल्यार दखून सकाळी दनपरा केदन पुरा टायम आस की चेडवाक स्कुला पेटोवन घेवन काशीमठांत तूं आसता आशिल्ली रेग्युलरली 24/7 हांव आयल्या तेदन पुरा हांव चुकल्यार बाय तूं चुकनी तशें पळोवचें खुशी जाता आनी एशीची हांगा पुरा आशिल्ली पुरा वॉलंटियर्स आसा तशीची तितली डेडिकेटेड जावन काम केलेलें आसा आतां आमी क्यू कट करनाची तशीची मुखार जाता अशी दिग्विजय महोत्सव सकाळ दखून संजवाळ ते रजत भवनांतू खाण जाल्यार आतां जेवण रात्रीचे प्रसाद आनी पुरा घेवन गेलो आतां 13 क्रॉस मल्लेश्वरामंतू गर्ल्स कॉलेजांतू स्कुलांतू आमी आसाची आनी कसर रुचरुची खाण जेवण मसाला डोसो कडेरी रोटी आनी विशेष अप्रूप मेळची तसल खाण पुराची आमी कसन पळयता आसाची खाता आसाची परमोळ घेता आसाची त्या पुराची अरेंज केलेले कामाक्षी कॅटरर्स कमलाक्ष किणीमामू आनी तांगेल पोतू चैतन्य किणीमाम सो चैतन्य किणी कशी तुमी ह्या पुरा सांबाळ सो फर्स्ट ऑफ ऑल काशीमठ तंग सगळाके आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिलेलेक मस्त थँक्यू फर्स्ट आनी तज्जो ಒಟ್ಟು लास्ट टायम हांव सांगिल्लें आसा ह्या आम्ही केलेलं नाही आम्ही मात्र केलेलं नाही सकड वॉलंटियर्स ह्या जनान मेळून ह्या सक्सेस करचे सो आमकां चान्स दिला आमी रन अप करून दिला मोगान वाडटा तशें जनान हांगा वॉलंटियर्स सो दॅट इज वॉट मेक्स एन इवेंट सक्सेस समाजा इवेंटाचे सक्सेस अशी जेवचे आमगे लेखले निमित्त नाही आन अशें पोर हांव आमगे रणपी नाही सगळ्यान मेळलो सो दिस इज द कन्क्लूजन ऑफ दिस इवेंट ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ ಸಂಘೆ ಶಕ್ತಿ म्हणटाची ते वन्स अगेन प्रूव जाता आसा इतली जनक मोर दॅन 8,000 or 10,000 हजार जनाक खाण जेवण काही ತೊಂದರೆ जायनाशी कसनय उणी जायनाशी पुरा अरेंज केलेलं आसा बट जनरली इतली जनाक ऑर्डर आमी दिता आसतना इतली जन खावचे येता आसाची म्हणटा आसतना तुमगेल भितर असूची भंय कसं भंय म्हळ्यार हें जबाबदारी विशय खंयचे एक विशय शॉर्टेज जेन्ना म्हण पळय तें नांव वायट जाता
तशी जाल्यार आमगेल्या देवाला अनुग्रह स्वामीला आशीर्वाद आणतो येदोळ खंयचेय उणें पणज्यांनी हें पंथा चातुर्मास इतलें ग्रँड जाला तें धैर्य आसा आनी आमकां आमगेले वरी तांणी तितलें भरोसार दिलां तेन्ना आमकां एक चॅलेंजींग आसता उण जावचें ना उण जायना अशें कसं करता तें आमी प्लॅन केलां खंयचेय उण पडलें जायना बारी तेंदार दिता म्हणून तेका दृढ विश्वास आसा आनी जन समिती फुल्ल हांगा वॉलंटियर्स की आमगेले वॉलंटियर्स आसा ती जाल्यार हांगा समाजा वॉलंटियर्सांनी बारी चंद कॉपरेटेशन दिलां तशें आतां डेफिनेटली इतले क्रावडा मॅनेज करता म्हणटाना आमकां सील भयता कोणाक सांगचें जायना जाल्यार आमकां एक धैर्य कसं म्हणल्यार आमी एक छान कामाक करता सादी इट इज नॉट बिजनेस आमी एक समाजा खातीर करताशे तशी सक्सेस गॅरंटीड दा बट कसन आमगेले कडेन देखून कसन एफर्ट दिवका तीशी तशें म्हण भंय मरे आसता सो दोनी आमी बॅलन्सर व्हरता ती तशी आनी अगेन आमी इतलो सपोर्ट आसतना आमकां भंय आसता न्ही स्वामीला आशिर्वाद देवाला आशिर्वाद आनी ते चलचे आमगेले निमित्त न्ही सो भंय आसता रे तेका धैर्य आसता दोनी बॅलन्स आसता व्हेरी ट्रू दोन्ही बॅलन्स करचे धैर्य आमगेल्यान आसता आनी मीन वायल आयची मेनू क्विकली सांगचे मसाला दोस आसा बेबी कॉर्न रवा फ्राय आसा हैदराबादी पुलाव आसा ताका रायता मागीर जोळदोटी एणगाय मागीर फुलका मिक्स वेज कढाई शीत सांबार तिंगळवरे बेंदी नोणशे रैस केसरी भात ड्राय जामून आनी शेवय हातकोणकी हाण दिला सो सुमार आयटम आसा म्हाका उडक आसा सांगला उडगास आशिल्लेची तुज्या मेमोरी गेमांत फर्स्ट येतली तुमी 14 देखून 15 नांव तुमी सांगला सो हांव जेवण करून राखता सर कितले वेळाक मोणगेन गतना बट तुम मेळून खुशी जाले आनी ऑल्सो इतली होड रितीर तुमी एक धैर्य भय दोन्ही बॅलन्स करून घेवन इतली जनांक जेवण दिता अशें एक व्हडली विशय तेच्यान देव बरें करूं थँक्यू गुरुभ्यो नमः आता सोमेल रथ येवन हांगा 11th क्रॉसर येवन राबला क्यू अंतू आमी पुरा जनाक एक करून पेटयता आसाची फलवंत अक्षत घेवच्याक तशें जावन पुरा जना तशी एक पेटयता आसाची साधारण 3000 जन हांगा लायनार आसाची आमी लायन लायक करून मेंटेन करून पेटयता आसाची जेवणाकय हांगा अरेंजमेंट केला ते जेवण जावन पुरे जनी लायन येवन राबलेच्या तशें जावन पुऱ्या क्रमार जाता आसा चंदायरी जनान कशें नुकूल नातिले आरामेरी चोवण प्रसाद घेता आसाचे सोमेला हरि ओम गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेव महेश्वर गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः आज तुमकां नोव्हेंबर 4 तारीख दिग्विजयोत्सव बेंगलोराचे काशी मठाचे बारी एक विजृंभणेतुलान येदोलता गेल्लेले आसा आतां आमी हांगा लेडीज हॉस्टेलांतू स्वामेले प्रसाद दिता आसाची साधारण एक 3000 वयरी चेड जन ऑलरेडी रिजिस्टर केल्लेले आसाची तांकां पुरो येता आसाची त्या व्यवस्थीत रितीर आमी करता म्हळ्यार व्हॉलंटियर्स हांगा पुरो व्हॉलंटियर्स तुमी पळयताची ते पुरो जनाकय चंद रितीर पूरे नाके आमकां प्रदेश सोमेल आता प्रसाद मेळका म्हणलेले पूरे नाके आशस ते चंद रितीरी नुकून नातिले आमगे व्हॉलंटियर्स पुरा हांगा राबून मस्त व्यवस्थित रितीरी करता आसाची तुमी पुरा पळयता आसाची तशीच जेवणा वेवस्था हांगा करलेली आसाची पुरा जनांनी सर्वान जेवण करून वचका म्हणून विनंती करलाची मस्त टॅबलो आयच्या दिवसाक करला मस्त चंद रितीरी आयचे कार्यक्रमाक व्हॉलंटियर्स हांगा राबिल्ले व्हॉलंटियर्स पुरे जनांनी चंद करून करता आसाची धन्यवाद आमगेले शोभकृत नाम संवत्सराचे चातुर्मासा बाबतू आज ही दिग्विजय चलता आमगेले बेंगलोरांतू अत्यंत सुंदर वैभव वै आडंबर वै नहीं वैभव वै ज्याला आडंबर नहीं इथं आडंबर खातीर अशी नाही आहे एक कसं म्हळ्यार हांव सुरवेक सांगील म्हणके हजार जनान वॉलंटियर्स जावन स्वयंसेवक जावन स्वाम्याल सेव केलेले तसले तांगेल मनान तुले भावनेचे दिग्विजय तितले वेळ नाही आणि पुरा बायल मनशांकी दादले मनशांकी येवन प्रतिदीस भजन केले आणि
पुरा दादलो मनशानं कसं पुरा करू साध्य असं देवाल सेवा स्वाम्याल सेवा म्हणून केलेले अशें ताजे एक व्हड एक संभ्रम आज आमी पावता आसा ती आनी आमगेल स्वाम्याक आमगेल समाजा बगे आशिल्ले तसले एक काळजी प्रीती मोगू तांणी केलेले संपूर्ण ते पुजेचे फलाचे कसं एक परमात्मान अनुग्रह स्वाम्याल मुखांतर दिवचे आसा ते आमकां दिवचे स्वाम्यान आज दिसू कशी तांणी गुरुदंड घेवन बसता आसा ती तांगेले रथारी आनी आमकां अनुग्रह करता ते आमगेले स्वामे तसले आमगेले एक व्हड दिसाची सकड मस्त नमने टॅबलो पुरो हांगा चलता आसा आनी जनाल संभ्रम पळयला री आनी आमकां वापस बेंगलोरचे हांकां केन्ना मेळटा हें अवकाश म्हळ्यार गोतना जाल्यार भारी एक चंदायर चलता आसा अत्यंत एक शिस्तबद्ध जावन चलता आसा तशें जाल्यार मितीन प्रती एकल्यांक हें संभ्रमू ताजी खुशी आनी काही मेळता आसा परगांवच्या काही तुमी बशील कडेनच पळयत आसल्यार आमगेले युथ ऑफ GSBन केलेले मितीन तुमी पळयता आसा ती तुमी आनंद घेयात ती तुमकां हांगात कोण अनुग्रह मेळटा म्हणून सांगता आनी अशीच प्रती वर्सा आमी सकडानय खंयच्याय गांवांत दिग्विजय जावं आमी वचून स्वाम्यालो अनुग्रह घेवचे म्हणके आमकां देव स्वाम्या चलो म्हणून हांव देवाला मागता. आशीर्वाद
तुमगे बायलोट कोरतारा लग्गितारा
विष्णु अवतार गुरु वेदव्यास कोटि सूर्य प्रकाश अनाथ रक्षक विष्णु अवतार गुरु वेदव्यास कोटि सूर्य प्रकाश अनाथ रक्षक सुंदर दिसताते मोत्याचे किरीट कावे वस्त्र कमंडल महिमा विराट सुंदर दिसताते मोत्याचे किरीट कावे वस्त्र कमंडल महिमा विराट बंधू घेतला ते जटा त्रिकाला पूजन तका काशी मठांतो महाविष्णु अवतार गुरु वेदव्यासु कोटि सूर्य प्रकाशु अनाथ रक्षकु पवमानाभिषेकु नित्यागत व्यासु शांति सावधान तीर्थ विद्याधीशु पवमानाभिषेकु नित्यागत व्यासु शांति सावधान तीर्थ विद्याधीशु गौड़ सारस्वता समाजम सनातन हिंदू धर्म रक्षक महाविष्णु अवतार वेदव्यास कोटि सूर्य प्रकाश अनाथ रक्षक वैकुंठवास निजन पालक ओंकार श्रीशु वेदोद्धारक वैकुंठवास निजन पालक ओंकार श्रीशु पदरी क्षेत्रांतु प्रतिष्ठे कीर्तिलो व्यासु नाम स्मरणे कोर्चो दासु श्रीनिवास महाविष्णु अवतार वेदव्यास कोटि सूर्य प्रकाश अनाथ रक्षक महाविष्णु अवतार वेदव्यास कोटि सूर्य प्रकाश
प्रकाश अनाथा रक्षकु कोटि सूर्य प्रकाश अनाथा रक्षकु अनाथा रक्षकु अनाथा रक्षकु
संध्या संध्या
ಮಂಗಳಾಪುರಂ
मातृका दंपती तीन जई कारखाना पहुंचा जाए पुराने कल्चर वरस मंजेश्वर सार्वजनिक गणेशोत्सव आम्ही हे ऐकून श्रीनिकेतन
सत्यवतीले वरतनय सत्य प्रतिपाद्य सप्तर्षि धामान् सत्य प्रतिपाद्य सप्तर्षि धामान् सत्यात्म श्री हरि वेदव्यास वेदव्यास सत्यात्म श्री हरि सत्यात्म श्री हरि सत्यात्म श्री हरि शुकांत देव सत्यात्म श्री हरि शुकांत देव गंगा तीरारी वसला गंगा तीरारी वसला मंगल नगरी मायापुरी मंगल नगरी गंगा तीरारी वसला गंगा तीरारी वसला श्री हरि गंगा तीरारी वसला श्री हरि गंगा तीरारी वसला गंगा तीरारी वसला वेद व्यास गंगा तीरारी वसला वेद व्यास गंगा तीरारी वसला కొంచెం కాము మనసు శాంతదుర్గ వచ్చి కొత్త ಪುಳೆ ಇರ್ತಾರ ಮಮ್ಮ ಪುಳೆ ಇರ್ತಾರ ಬಿಟ್ಟು ಪುಳೆ ಇರ್ತಾರ पाय पडा काही दोघं पाय पडा ಕೊಡುಗೋಗಿ ಶೆಣೆಗೆ ಕಸನ್ ಆಶೀರ್ವಾದ ಪುಳೆ ಇರ್ತಾರ ಅಡ್ಗಾರ ಬೇರೆ ಕಂಚಿತು
Ami original. ಬೇರೆ ರಬ್ಚಾ ಸರ್ ರಬ್ಚಾಗೆ ಹೆಸರು ರಬ್ಚಾಗೆ ಹೆಸರು ಅಂತ ರಬ್ಚಾಗೆ ಹೆಸರು ओरिजिनल राजस्थान राजस्थान टिकेट अजला पूरा कार्यक्रम पूरा सेमु ಇದ್ರೆ ಪಾರ್ಸಲ್ ದೋಷ ಸಕಲ ನಾಶ ಮಾಡೋ ವಾಸವಿಸುತ್ತ ಸರ್ವೇಶನೇ ಭಕ್ತಿ ರಸವನ್ನು ಕುಡಿಸೋ ಪೋಷಕ ಶ್ರೀಹರಿಯೇ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ಏಸು ಜನ್ಮದ ಆಸೆಯೋ ಇದನಿ ಪೂರೈಸೋ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ದಾಸನಾಗಿಸು ಎನ್ನ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ विष्णु रूपाय व्यास रूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधे
वासिष्ठाय नमो नमः नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय नारायणाय जय ज्ञानपूर्णाय जय बादराय जय गुणगणाय जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय प्रतिपाद्य जय सकल कार्य साध्य जय आदिदेवाय जय द्वैपायनाय जय वेद प्रतिपाद्य जय सकल कार्य साध्य जय आदिदेवाय जय द्वैपायनाय जय आदिदेवाय जय द्वैपायनाय जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय कीटमोक्षप्रद जय कामितफलप्रद जय पारशर्याय जय वासिष्ठ कृष्ण जय कीटमोक्षप्रद जय कामितफलदात जय पारशर्याय जय वासिष्ठ कृष्ण जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास ज्ञान अभयदाता जय श्री हरि सदा जय मामा कोळेरदरी अभयदाता जय श्री हरि सदा जय ज्ञान अभयदाता जय
अवतार वेदव्यास कोटि सूर्य प्रकाश अनाथा रक्षक महाविष्णु अवतार वेदव्यास कोटि सूर्य प्रकाश अनाथा रक्षक सुंदर दिसताते मोत्याचे किरीट कावी वस्त्र कमंडल महिमा विराट सुंदर दिसताते हरे वेंकटेशा गुरु वेदव्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेदव्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣ ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता
हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता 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 गुरु तोरुव दारियಲಿ ಹರಿ ದರ್ಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿ ದರ್ಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्री संयमींद्र परात् पर गुरु श्री संयमींद्र परात् पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु
रघुपतिले चरण दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञानप्रदायक काशी मठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमींद्र परात्पर श्री संयमींद्र परात्पर चिंतामणि कृपा करो दांत चिंतामणि कृपा करो शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरि कवंदन श्री संयमींद्र परात्पर श्री संयमींद्र परात्पर शरणागत कल्पतरु शरणागत श्री संयमींद्र परात्पर श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर श्री संयमींद्र परात्पर श्री संयमींद्र गुरुं नमामि श्री संयमींद्र
संयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा रागयति राया ध्यासुदेवनु सदा रागयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण जन्म जन्माचे आता मी नाही या लाईव्ह होत थोड्या वेळानं तशी नाही अंग नाही त्या येऊन त्या दिवच्या व्यानार आता मी दिग्विजय महोत्सव अंतू आमगेला जन ना भक्तगण येऊन हंगा आतिथ्य स्वीकार करका म्हणून एक विशेष व्यवस्थे केला थंय एक जाग्यान तसंच आमगे श्रीयुत सुधाकर प्रभू नेसची तांगेले निमगू वॉलंटियर्स आणि हांगा खाण जेवण कशी तांगेले एक सेव चलत असं म्हण नमस्कार प्रभू कसं म्हणताची फस्टाक देवाक तशी स्वाम्याक दोग्यांक साश्टांग नमस्कार ताजे मागीर विशय सांगची कसं म्हळ्यार सकाळ दाखोवन आमी एक्चुअली रांदपाक रांदतो आसा म्हणून येतात म्हळ्यार जेवण खाण जेवणाक आतिथ्य दिवची कसं आसा म्हळ्यार फट दाखोवन आमकां इंट्रस्ट आहे तांतूची आनी अनुभव वय तांतूची ते आमी खंयच आमकां तेच सांगतात तेच कराची म्हणटा जालें तितलें आमकां हितान संतोश आसा कित्याक म्हळ्यार आयिल्ल्या जेवणाक जेवण खाण कोर न्हू तांगे मन तृप्ती जालें देवाकय तृप्ती जाल्यार म्हणके ते आमकांय तृप्ती तशी कडेक सकाळ दाखोवन थंय रजत भवना तुमचे कळ्यार म्हणके सकाळ दाखोवन 8:30 सूर जाल्लेलो आसा 8:30 सूर जाल्यार सुमार म्हाका दिसता 1.5-2 घंटे थंय सकाळचें खाणां जालें ताजे मागीर स्वाम्याला पूज जाल्या नंतर म्हळ्यार मध्यान एक अर्द घंटे आमी गॅप दिला गॅप दिवन वपास वाडू सूर केला ते वाडू सूर केल्यार 4:45 थंय वाडटा आशिल्ल्याची कडेक आमगे सांजेचे टिफीन सूर केला कित्याक म्हळ्यार कितलेक जेन्ना 2-2.5 घंटे जेविल्यांक भूक लागता वपास तांकां तशी दवरचें ना जे म्हळ्यार बायलच्यान ते सूर केला भितर एक कावंटर मात्र आमी रांदपाचें तशी हे दनपार केल्या रांदय शीत कसलें आसा ते परत तशी दवरला म्हाका दिसता जेन्ना तेवय एन्जॉय केलें हेवय एन्जॉय केलें ताजे मध्येन ते एक विशय म्हळ्यार पावस आयलो कडे कसलें बा देवा अशी कसलें केलें म्हणलें कडेक आमकां न्यूज अशी आयली की हांगा JP नगर जेवो जयनगर सायड थंय पळयतना जोर पावस आयला खंय
तांची पावसा लॅक घालतना हांगा पावसू न्हय म्हळ्यार देवान म्हाका दिसचें कसं गलीज कोयरू चिकोल कसं लेस पळय ते एक पंत पुराय वचून पुराय स्वच्छ जेवण म्हळ्यार एका दृश्टीन एक पावस आडयलो दिसता ते एक संतोशा विशय कितले जाल्यार कळे एक पावस तशी राबलो कुडले प्रोसेशन आमगेलें म्हाका दिसता 7 घंटे भायर सरला थंय नाका न्हू आमकां जाल्यार पळोवचें मेळ्ळी इता म्हळ्यार आमी थंय कैद करून आशिल्लें सामान पुराय थंय खंय वचूं का तें दिवन डायरेक्ट हांगा आयले कुले जयान पळयले कुले सुरेख आमकां मात येवन जाला ऑलरेडी आमी लेकर 6 घंटे कावंटर ओपन करता म्हणून जाल्यार आमगेल्या फुडें केलो जेणे येवन 7 घंटे हांगा कावंटर ओपन केला आनी तेन्ना जेन म्हाका दिसता 1000 जणांना कावंटरान तो जेवण घेवन जाला जेवता आसाची व्हडना आनी मुखारसून आमी पळय म्हणून मुखार भितर राबलींची भितर राबली नंतर एक काल घंटे अर्द घंटे म्हणटाना जेन येवचे सूर जाल्या खंयचे लायन खंय दाखून येता म्हण कळना 4 कावंटर केलेलो आसा 4 कावंटराय फुल म्हाका दिसता सुमार एक 20 निमिषां पुरी कैद जाला 7 घंटे सूर जालेले आनी काय असं म्हण सांगला रे ते एक दोनीचे म्हाका दिसलें कसं वता आमगेले पैमाम म्हण आसा तागेलो स्वीट आनी घेवन येयलो तो तागेले निमगेले कितले जावन आसा पैमाम म्हळ्यार पळय हांव 7000 हे घेवन येयलो गुलाब जामून आतां एक बॉक्स आसा पळय म्हळ्यार भितर दाखयला ताजे नंतर आमी एक 1,500-2,000 जणां वाडल्यार म्हणून म्हाका दिसता आसा ते ती मेग्गेले अंदाजो कसं जाल्यार 8,000 उणी जेवणीचे हांगा आनी तितले जनाले तोंडारी संतोष आसा कित्याक म्हण सांगल्यार री तांगे मनात तृप्ती जावता आसत कसो जेवं का तेच वेळा आयटम तुमकां सांगची जाल्यार री गुलाब जामून कशी सांगल्या ताजे नंतर जोळद रोटी ताजे वळटू एण्णेगाय ताजे नंतर चपाती वळटू कोरमा ताजे मागीर पुलियोगर दिसता ते एक सिता आयटम मसाला डोसा पानपोळो बेबी कॉर्न ताजे वळटू वपास केसरी भात इतलें पुराय आसून जेन्ना तृप्ती जाल्यांची आनी आतां स्वाम्यान सुमार म्हाका दिसता 9 घंट्याक की सूर केला दिसता प्रसाद दिवच्याक थंय वचून एक पण पळोवन येता म्हळ्यार थंय पळयलींची जेन्ना पळोवन जनसागर म्हणटा कसो पळय खंडीत जनसागर वचताय त्या पळोवन भारी संतोश जाला एक की म्हाका इतलें दिसता की इतली वेवस्था करूंक मस्त जनाले श्रम आसा आनी कितले की रांदपी मामू म्हळ्यार हांव एक पैमा म्हूण एक सांगलें पळय तो कशें म्हळ्यार कांय ना मसाला डोसा मिनी मसाला डोसा आनीक 2-3 आयटम ते पुराय हांवें स्पॉन्सर करचे वापस म्हाका म्हणटा दाखोवन कसले नाका ते म्हाका करूं मेळ्ळें पळय तेचे व्हड मेगेलें भाग्य म्हणून अशी आमगेलें भाग्य म्हण सांगून घेवन कितले कित्यानी येवन काम केलेलें आसा ताजें फल कसं म्हळ्यार हेची देव पुराय बरें कर म्हणून हांव निमून घेता नमस्कार देव बरें कर आतां आमगे आनी एक चेल्ले आसा तिगेले निमगू ती खंयची गांवांत आयली मागीर आजी तिगेले हांगा ती प्रसाद स्विकार करता असं कसं म्हणटा म्हणून तुगेलें नांव हांव राधिका हांव मंगळूर यूथ ऑफ GSB पद्मिनीला सिस्टर बहिणी काश बहिणी 10 वर्स जाले नंतर एका दिग्विजय येवच्या हांव लास्ट टायम पळयलें तेन्ना मस्त सान आशिल्ली आतां वापस पळोवच्याक प्रसाद घेवच्याक ट्रुली ब्लेस्ड आमी मस्त खुशी आमी अशी टॅबलो पुरो पळोवचें आमकां मेळना बेंगलोरा आशिल्ली न्ही ती सो ह्या टायम पळोवचें मेळ्ळें कंप्लीट एक्सपिरियन्स गांवा चमकल म्हणकेची घरा बागलारी सो बारी लायक आशिल्ला थँक्यू बरें थँक्यू राबेच वॉट राबेत नांव वॉलंटियर नांव हां आतां आमगे वॉलंटियर दोगां आसाची कीर्ती आनी विद्याशाणी तिगेल अम्मा निमगू आतां न्ही सेव कोरून आतां हांगा आमगे जॉयन जाल्लेची कसं दिसता म्हणून एक बारी गोश्ट जाता ऑलमोस्ट 4 मंथ्स तकून आमी हांगा येवन वॉलंटियरींग करता आशिल्लीं आतां दिग्विजय आजी सो एक खुशी जाता आनी प्रति एकाक हांगा लायक एक अरेंजमेंट केलेलें आसा चप्पल दवरच तकून आमकां जावं नाकताय प्रति एक कडेन तेवे रश जावचें ना म्हणून 3-4 कावंटर करून प्रति एक लायक सिस्टमॅटीक जावन वचा म्हणून एक अरेंजमेंट केलेलं आसा सो हें पुरा पळयल्यार हांव एक GSB म्हणचे म्हाका एक प्राऊड फील जाता आसा म्हळ्यार आनी आज टॅबलो धरलेले पुरा चंदा येरी खंय ट्रॅफिक जावचें ना बेंगलोर अशें वचून मस्त ट्रॅफिक प्रॉब्लेम आनी आसता सो हांगा कसं एक तितले जना काही तोंदरे जावचें ना सो पुरा रितीरी हांगा लायक करून घेवन सिस्टमॅटीक जावन चलता पळोवचें काय एक खोशी आनी आमचे गेले संप्रदाय कल्चर पुरा कसा म्हणून स्वाम्यान आयले नंतर आमकां आनीक चड कळलेलें सो एक भारी खुशी जाता आजी
एक म्हळ्यार आमगेल जातीक जन्म आयले कस पळय आमी भारी संतोष भोगतात मस्त प्राऊड करतात हांव चेडूं वरें सांगचें पळय कितले हें पुरो विंगड जातीन खंय ना तूं खंय गेल्यार जेवणा वेवस्था खंय ना देवा पांय पडचे चड म्हळ्यार एक सान बौलान दितात हांगा हें ना म्हणे सकाळीं दनपारां सांजे वेळार रात्री मठा कितले वेळा वचता ती फुड्डा वेवस्था त्यान अಚ್ಚುಕಟ್ಟು जावन एक कितले चंदायर केला म्हळ्यार इतलें खुशी जाता म्हळ्यार आमची गेल जातीन तूं जन्म येवक कितले जन विंगड जातीत निमगे येता ती आमकां येपन व्हरा ती आमी येता ती तूं घालची स्टेटस पळयल्यार आमकां येवका म्हण दिसता म्हण सांगून जाल्यार हें एक विचारान तूं मात्र कोणाक आपोवन हाडचें जायना हें आमचे गेलें मात्र हें सौभाग्य भारी खुशी जाता आमगे सगळे फॅमिली आस पळय हे रितीन आमी बेंगलोरांत बसवेश्वरनगरांत तशें सुनू आमी फुल्ल हें कसन हांगा येवचें वच्चें स्वामी माटे येवचें करचें स्वाम्याले प्रती एक पूज की पुरस्कार की पुरा पळोवचें संतोष भोगचें चेडूं वरें तितलें एन्जॉय केलें कारण आजकाल चेडूंक मोबायल याद न्हू कोणाकाची तितले स्वामी माटा येवचें हें करचें सगळें ओटू एक चेडूं वरें सांगून वरें तांणी वरें एक इन्स्पायर जावन एक येता आसा आजकाल हे जनरेशन चेडूं वॉलंटियरींग म्हाजेन जायना पळय म्हणून मोबायल घेवन बसता ती तांणी वरें एक खुशी जावन घेवन येता आसा म्हळ्यार आमगेले चेडूं म्हण न्ही आमगेले कम्युनिटीत पुरा चेडूं येवन घेवन बसता ती कार्यक्रम पुरा करता ती इतलो वॉलंटियर खुशी जाता हें पुरा पळयताना थँक्यू आता आमगेलो टू अश्विन शेणे आसा तांणी हांगा वॉलंटियर जावन सेवा करता आसाची अश्विन कसं म्हणटा ह्या म्हगेले फर्स्ट दिग्विजय बेंगलोराचे वॉलंटियर जावन हांव एक 2016 बेंगलोर आयलास काम मेळटा देखून तो मस्त ऑपॉर्च्युनिटी दिला आमकां देवान हांगे काम करूंक परगांव देखून आयल्यार जाल्यार एक आज एक दिग्विजय महोत्सव पळोवचो मेळटा म्हणून एक हांव लेकिलवर येना सान आसतना जाल्यार आज एक आमकां वॉलंटियर्साल एक भारी एक उत्साह आसा पुरो ती काम वेवस्था केलेलो आसा पुरो दनपार देखून सादारण एक 7-8 जनांक जेवणा वेवस्था देखून दवरून आतां तुमी कसं पळयता आसा ती कापी पळार वेवस्था केलेलो आसा पुरो भारी एक अचकट जावन आमगेल्या काशी मठा हांणी वेवस्था करून दिलेलो आसा तशीच स्वाम्याला जन भायर असं फलमंत रक्षात दंडावट प्रसाद घेता आसा ती खंडापेटे ह्या वेळा जनसागर आयला म्हणून एक म्हणूक हांव एक इश्ट पावता तशीच त्या फुड्डा मेनू आसा पुरो तुमी पळोवन आसा पुरो ती मसाला दोसे देखून दवरून तुमगेले शवय आसा पुरो जोळद रोटी आसा पुरो विशयार A1 म्हणून केलेलो आसा A1 उल्लोचना तशीच अशीच आमकां आनीक देवाल सेवा करता आसतना भाग्य मेळका तशेंच आमगेले GSB समुदायान आनीक मस्त ಒಟ್ಟು मेळ्ळू असल दिग्विजय महोत्सव आनीक मुखारसून विजृंभणेर जावका म्हणून एक आमगेले एक आश आता आमगेलो टू वरुण नायक आसा तांणी आज हांगा कार्यक्रमांत भाग घेवन ह्या दिग्विजयांत देवाला स्वाम्याला एक सेवा करता तांकां एक अवकाश मेळ्ळो आसा कसं म्हणतो वय नमस्कार सकाळ जनाक हांव मस्त खुशीर आसा आनी हांव कसं म्हणून म्हळ्यार हांव फस्ट पार्ज हांगा बेंगलोरा डेली प्रति म्हयन्याचे सत्यनारायणा पुजांतल्यान आमी कसं काम करना आशिल्लो चातुर्मासान तो पुराय तांगेले हें वाडून रावची दवरून कोश्टी काडची दवरून पुराय खुशीर प्रितीन हें करता आनी म्हाका असले चातुर्मास प्रति वर्स आमकां मेळ्ळो म्हणून आमी लेखतात बेंगलोरांत आमकां म्हणची मात्र न्ही ते मेळची डावट बट प्रति वर्स प्रति एक वर्स जो मेळ्ळो आनी आमगेले पुराय वॉलंटियर्सांक पुराय जाणांक आमी थँक्स म्हणून कित्याक म्हळ्यार तांणी पळयले परिश्रम तांगेले हार्ड वर्काक आमी कसन कितली थँक्स म्हणनातल्यार पावना जाल्यार तांणी तांगेले रात्री न्हीद कोळनू आनी तांणी तांगेले कसाने प्रॉब्लेम असल्यार सुद्दां तांणी मना दवरून घेनात तांणी कसाने फोन करचे भितर तांणी पुरा तांगेलें काम फुल्ल फोन करचे भितर 10-15 मिनट भितर तांणी रेडी जावन तांगेलें काम करूं येयल्यांची सो दॅट आमी पुराय आमगेले फस्ट काशी मठ वॉलंटियर्सांक थँक्स म्हणका आनी पार्थसारथील जयेरी आमी चंदायेरी चातुर्मास चंदायर जाता आनी मुखारसून चंदायर जाता म्हणून 2 उतर आपयत धन्यवाद आख्खे घेवन वचो काही भायर या पिल्ल शानबाग देवरा म्हण नाका हो कस म्हणटा बरोबर तुगेलें नांव मिगेल नांव रश्मी कामत हां स्टडी आतां आमगेलो टू श्रद्धा शानभोग आनी रश्मी कामत आसाची तांगेले निमगू वेतांनी वॉलंटियर जावन सेवा केलेल्या कशी तांकां आज ह्या दिवस कितली खूश जाता म्हणून नमस्कार दोगांयणाक कसं म्हणटा
नमस्कार सगळ्यांकय हांव श्रद्धा म्हणून मामान सांगली तशीचे आनी जी हे वॉलेंटियर आमकां मस्त खुशी दिता आसा आमी हांव एक्चुली जी कामां वच्चे म्हाका रोज मेळना सो हांव शेनवार आयतार येवन हांगा कसो सेव करता की ते सेव करचे आज आनी तो भारी खुशी दिवस आनी दिंडी उत्सव एक आमकां कशी खुशी दिवस मेळलेले ते दोन आमकां एक भारीचे एक गरज एक भारी खुशी जाल्ले अशें वॉलेंटियरांनी करून बाकी दिवस शेनवार आयतार ते कशे आशिल्लेत ना मठान ते बरें खुशी जाता मुगेल नांव रश्मी कामत म्हणगेनो बसवेश्वर नगरांतून येता आसा हांव हाऊस वायफ जावन हाऊस वायफ जाल्यार म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळेले हांव कितले खूश भोगता आसा म्हळ्यार डेयली मठा येता आसा एक कने आमगेले निमित्त कसन सेव जाता की ते करता आसाची आनी हे चेडवांक पुरा रात्रीचे तांणी आयिल्ले नंतर जाल्यार ऑफिसांतून आयिल्ले नंतर जाल्यार तांकां हांव पेटोवचें सहकार दिता आसा आनी आमगेले चेडवांक घराक म्हळ्यार मिगेल चेडवा जाल्यारीची सांजवाळ जाल्यार फ्री जालें तेन्ना मटा वसा आजकाल यंगस्टर्स पुरा मॉल थंय हांगा भोंवचेक इश्ट काडटाची जाल्यार आतां हांव कशी तांकां कोऑपरेट करता म्हळ्यार हांगा वचका म्हण घेवन आनी एक थोडे टायम कडेर आमगेल्या घरांत आमी एंगेज जाताची तेंची एक अयो इतले दिवस खुशी दिवस जावन गेल मू इतलो वगी म्हणून एक ते एक दिसता तितलेची भारी एक अवकाश मेळ्ळा आमकां एक असल आनी एक अवकाश वरेन मुखार येयले तेन्ना वरेन आमी अशी मिंगल जावन पुरा जनांना सेरून घेवन कोरका म्हूण घेवन ते वेदव्यासा लागीं मागून घेता बरें कर थँक्यू कसं प्रभू आतां आमगेलो टू रमेश शेणे माम आसा आनी तांगेले दुव उमा शेणे आसा तांगेले निमगुव्या तांणी आपंत दिग्विजय एक समारंभांत तांकां हरिगुरू सेव करून कितले खूश जाल्ला म्हणून नमस्कार शेणे माम कसं म्हणटात आम्ही सुमार ವರ್ಷ ತನಕ ಚಾತುರ್ಮಾಸ ಎತ್ತ ಸತಿ 93 ಆಯ್ಲ 2003 ಆಯ್ಲ 2023 ಆಯ್ಲ ಎಲ್ಲ ಏಪಂತ ಮಾತ್ರ आम्ही ಲೆಕ್ಕల पशी जन चेडायला तशींची जन पळयल्यार आम्ही इतले वर्सांतू मस्त जन आयला म्हाका 6,000 to 7,000 पिपल्स आयला म्हणून म्हाका दिसता आनी फूड अरेंजमेंटा वॉलंटियर्स म्हळ्यार हांगा आशिल्ले सेव प्रती शुक्रवार मागीर बायलो सकाळीं येवचे 7 गंटे पुरा आनी रात्री 7 गंटेक घरले येवचे तशें नमुने एक टीम करून हांगा लायक करून हांगा फेसिलिटी आसा कडेन काण एक नमुने म्हळ्यार खावचें जायना त्या नमुने आयटम्सांनी केला एकलो रांदपाचो पावस आयल्यार आमकां एक नमुने इतले जन येता म्हणून आमी लेखिल्लो ना पावस आयल्यार एक 10-15 मिनट पावस आयले कडेन रबून वचूचले अरेंजमेंट मात्र बेस्ट सूपर केला तुमगेले एक जनरेशन जाला तुमगे नेक्स्ट जनरेशन तुमकां कशें दिसता अरेंजमेंट्स आनी बारी लायक केला हॅट्स ऑफ टू द वॉलंटियर्स तांणी सकाळ तुकून रात्री ते पुराय एफर्ट्स घाल्लेले खंडीत दिसता जेवणा वेवस्था मस्त लायक केला एवरी काउंटर तांणी आमकां गायड करता आसची खंयच्या सायड वचका कसा नाही म्हणून देर इज नो कन्फ्युजन बारी लायक अरेंजमेंट्स केला सो कुडोज टू ऑल द वॉलंटियर्स देव बरें कर थँक्यू थँक्यू हरिदास पै आतां आमगेलो टू हरिदास पै माम आनी विघ्नेश पै आसाची सो 2 जनरेशन अगेन म्हळ्यार एक आमगेले मालगाड्यांक अनुभव कशें म्हणून आतां यूथ कशें म्हणून मामा तुमगेलो अनुभव ह्या दिग्विजयान भाग घेतना तुमी सुमार दिग्विजय पळोवन आसा पुरोची आतां पयलें म्हणके आतांचे यंग जनरेशनान तो स्वामी देव म्हणचे भय भक्ती म्हणचे मस्त उणी जाला तें आमी मालगड आशिल्लें आमगेले चेडवांक जावं आमगे संबंदिकांक जावं सन्न चेडवांक पुरा आमी
देव म्हळ्यार कसो न्ही भक्ती म्हळ्यार कसो न्ही तें आमी पोर तांकां शिकयल्यार री मुखावेल्या जनरेशनाक पोरं लायक जाता म्हूण सांगेन नमस्कार पुऱ्या जनाक फस्ट जावन आमी यूथ ऑफ GSB तांकां मस्त थँक्स म्हणटा ती कसं म्हळ्यार हांगा आमकां सगळे कार्यक्रम यशस्वी जावच्याक कितले आतां काशी मठाचे कितले जन कारण आसा की तितले कारण ह्या यूथ ऑफ GSB आसा ती कसं म्हळ्यार प्रति एक इन्फॉर्मेशन जनाक खंयची रीती रेवका कशी करका खंयची रीती वेवस्था केला पुरा A to Z विषय यूथ ऑफ GSB त्यांनी आमकां दाखोवन दिलेलो आसा त्यांची रीती पुरा जन चल्ला जाल्यार हांगा मस्त क्राऊड कंट्रोल हेंगे तेंगे निमित्ताची मस्त हेल्प जाला म्हणून सांगता हांव आनी कसन म्हणका म्हणल्यार हांव एक्चुली कारकळचो आपी इंगड कडेन सुमार दिग्विजय पुरो पळयला जाल्यार हांव हांगा बेंगलोरा येवन लागीं 7 वर्स जालें हे 7 वर्सान तूं बेंगलोर हांगा सुरवे दिग्विजय भारी उत्साह आसा एक पुरा पळोवन स्वाम्याला आशिर्वाद घेवन तशी आमगेल्या पुरा जनाक चांग जेवका म्हणून एक मस्त अंत आसा ती आमगेले फ्रेंड्स पुरा आयले ती सुमार जन कारकळा दाखून आयिल्लो आसा ती आनी लागीं गांवची पुरा जन आयिल्लो आसा ती पुरा जन हांगा एक दिग्विजय लेखारी एक टायप व्हडली GSB समागम जाला म्हणके जाला आमकां पुरा जनाक खंयच्याक उण्या पडना पुरा गम्मतेर जावन पुरा नमुने यशस्वी जाला म्हणून सांगूक हांव खूश भोवता बरें कर थँक्यू तशी भारी आनंद ನಿಮ್ಗೆ आता आमगेलो ಒಟ್ಟು ಹರೀಶ್ ಶೆಣೆ आसाची त्यांनी ಮೂಲತಃ कारकळचे मुनी आलाचे हंगेन 15 वर्सां हांगा तुम्ही आसाची कशें जालें तुमकां तुमगेले दोन्हीचे चातुर्मास आमळे दिग्विजय म्हणत की वय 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 दोन्हीचे दिग्विजय हांव हांगा पळयता आसा इतलेक म्हाका आमकां आनंदत म्हळ्यार ह्या दिग्विजय आसा हांगा सेरनाल जन हांगाचे अरेंजमेंट हे सकट पळयल्यार कितलो आनंद जाता आसा तशींच स्वाम्याले लास्ट इयरा पशी हे म्हळ्यार आनीकय ह्या विजृंभणेन केलेलें आसा हांगा आनी प्रति एक हांगा दिंडी उत्सव जावं हांगा केल्यान सुगीचे 4 म्हयन्याचे एक कार्यक्रम म्हळ्यार इतले एक वेवस्थ रितीर इतले हांतू इतले जन सेरून केला म्हळ्यार ते एक निजावनान एक बेंगलोरांत आशिल्ले आमचे गेले आमचे GSB समाजाचे एक प्रौढ आमकां असन सकड एक लायक संदर्भ आमकां पुरा मेळ्ळेले आसा आमी म्हळ्यार वर्क सकाळी आमले गेले म्हणून जाल्यार आमकां विकेंडा मात्र आमकां मेळचे ह्या विकेंडा दिवस आमकां कितले कशी गेला म्हणून म्हळ्यार आमी प्रति एक सेवा करता ती वाडचेर रावची की हांगा प्रति एक आमी प्रति वार चुकन अशी येवन सेवा करता आशिल्ली ती काशी मठांत आनी जावन दिग्विजय जावन स्वाम्यान वता म्हणटाना आमकां मस्त बेजार जावचें काय आसा तितले एक नमुने कार्यक्रम हांगा चल्लेले आसा तशींच यूथ ऑफ GSB काय हांव मस्त थँक्स करता प्रति एक विशय आमकां प्रति एक आमी ऑफिस आसता की न्ही प्रति एक कसन दत्त मठांत पुराय आमी पळयता आसा ती त्या निजावन तांकां एक आमी मस्त थँक्स सांगता असन सकळ आमी म्हण न्ही खंय गांवां दावा भायल गांवां दावा प्रति एकले पळोवन ते केलेलें आसा पळय यूथ ऑफ GSBचे निजावन तांकां आमी हे कृतज्ञता जावन आसता भारी खुशी जाता आसा बरें कर थँक्यू ವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ
ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु सेवेयली नर बದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ हरि गुरु सेवेयली नर बದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ गुरु चरणಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु चरणಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता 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 गुरु तोरुव दारियಲಿ हरि दर्शन खचित गुरु तोरुव दारियಲಿ हरि दर्शन खचित गुरु चरणಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा
संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरि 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 दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप
दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र
राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣ ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता सहनशील श्री हरिय आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता
ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु
महांत चिंतामणी कृपा करू दांत महांत चिंतामणी कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिकवंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां
गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणा तू दोष विवर्जित व्यास चरणा तू ध्यासु देवनो सदा राखयति राया ध्यासु देवनो सदा राखयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस गुरु
सच्चिदानन्द परम पूज्य गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द सच्चिदानन्द गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानन्द परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा चरण धरा
संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरि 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 दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप
दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र
राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता
सहनशील श्रीहरिया आप्ता गुरुविरक्त सहनशील श्रीहरिया आप्ता गुरु तोरुव ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु
कृपा करू दांत महांत चिंतामणी कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिकवंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर शोभकृत दिग्विजय महोत्सव चलता असं युथ ऑफ JSB मुखांतर तुम्ही दिग्विजय शरणागत कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र दिग्विजय महोत्सव चलता असं युथ ऑफ JSB मुखांतर तुम्ही लाईव्ह कार्यक्रम पुरा पळयता आसची तशीच मुगे लागीं आशिल्ले व्यक्तीचे इंट्रोडक्शन तुमच्या हाका म्हणना आमगेले कोडयालचे आनी आमगेले पुरा आमचे गेलेले एक मादरी व्यक्ती म्हणून सांगितलं तशीच मस्त जनांना रेस्पेक्ट करचे आसले मोग करता आशिल्ले वेदव्यास कामत माम MLA आमगेले हांगासरची तशीच दिग्विजय महोत्सव काशी मठ बँगलोर आनी मुख्य जन सांगता म्हण जाल्यार आमगेले स्वामी कई वताची ते पुरा एक विजीट साधारण दिवन दिताची आनी तशीच विशेष जावन घेवन आयज ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही बँगलोर आयलेची हाजे अरेंजमेंट्स अशें पुरो इतले 12 घंटे जावन डेट वायज चेंज जाता आयले कशें दिसता प्रथम जावन तमां यूथ ऑफ JSB मुखांतर सगळे वर्ल्ड वायड हे एक विशेष जाल्ले दिग्विजय महोत्सव पळत असलो अवकाश करून दिलेले यूथ ऑफ JSBचे तंडाचे सर्व सदस्यांक हांव हृदयपूर्वक जन अभिनंदन करता प्रत्येक गांवांत तशें तसले मनशांक हे एक दिग्विजय महोत्सवाचे कार्यक्रम पळत असले तांणी एक अवकाश दिला तांचो भागी जावचो असले एक अवकाश करून दिला तांणी घर कडेन बसून एक समयाले हे एक कार्यक्रम पळत असले एक अवकाश करून दिला आज हे एक दिग्विजय महोत्सव बेंगलोर काशी मठातून एक यशस्वी जावन हे कार्यक्रम आयोजन केला मस्त विंगड टायपाचे टॅबलो मागीर पुष्प अलंकार आनी विशेष जाल्ले लायटाचे अलंकाराचे एक टॅबलोरी सोम्यान दंड समेत आज सोम्यान विराजमान जावन सगळेची आमगेले बेंगलोर पेंटेंत आशिल्ले आमगेले समाजाचे लोक त्यामान्य विंगड गांवचे देवस्थानाचे आडळित मंडळ अशें पुरो ना भजक वृंद अशें पुरो ना सर्व आमगेले समाज बांधव कोण भागवयसले तांकां पुरो जनांक सोम्यान आज विशेष जाल्ले तांगेले एक प्रसाद तांणी सोम्यान दिता आशिल्लो तसले एक विशेष कार्यक्रम दिग्विजय महोत्सव मस्त चंद रितीरी काशी मठ बेंगलोर जनान सगळे कमिटी मेंबर्सान अशें पुरो वॉलंटियर्सान अशें पुरो ना ह्या गांवच्या जनान लायक रितीरी एक अरेंजमेंट केला हे दिग्विजयांतू हे स्कुला लागीं ह्या एक कार्यक्रमांतू जनांक उण्यान एक 3000 जनांक प्रसादाक अवकाश करून दिला तदनंतर थंयच स्कुला ग्राउंडांतू पळार अवकाश नमुने पळार एक व्यवस्था आता तुमगे लायफान गुरुल स्थान ताजे बागे सांगता हाजी आमी कसलें एक काम करता म्हणजे जाल्यार सोम्याल आमकां एक विशेष जाल्ले आशिर्वाद जावका आमी खंयचे तरी एक काम करतना देवाला समेत चुकून पडल्यार सोम्याल मुखांतर ते चूक सम करूंक घेता तसलो अवकाश आसा तशी सोम्यालागी चुकून पडल्यार खंय आमकां सम करूंक घेता तसलो अवकाश ना म्हणटना सोम्याले एक निरंतर जाल्ले आमकां तांगेले गुरू
पिठाचे आशीर्वाद जावका खंयचे एक कार्य यशस्वी जावका म्हणजे जाल्यार स्वाम्याला एक विशेष जाल्यार प्रसादा मुखांतर तांगेल्या आशीर्वाद मुखांतर तांगेल्या कृपा कटाक्ष मुखांतर कार्यक्रम चंद जावचे आसा नमगेले प्रत्येक संदर्भाचेर मस्त नमुने म्हाका जिवनांत अनुभव जाला कसले एक व्यवहार अशें पुरो ना विंगड विंगड क्षेत्रांत आमकां येईल कश्ट अशें पुरो ना आमगेले कसं की एक देवाला विशेष मागणे अशें पुरो हे पूर्ण मागणी चंद रितीरी स्वाम्यान आमकां प्रत्येक संदर्भाचेर तांगेलें मार्गदर्शन तांगेल्या प्रसादा निमित्त एक यशस्वी जालेलें मस्त निदर्शन म्हगेल जिवनांत म्हाका अनुभव जाला केवळ म्हाका मात्र न्हय म्हगेल तसले हजार गटले जाणां लक्ष गटले जाणांक अनुभव जालेले आमी पळयला तो जावन आज ही स्वाम्याले एक विशेष जालेले एक दिग्विजय महोत्सवांत स्वाम्यान दंड समेत आसतना आमकां एक प्रसाद आमी घेतिल्लो तक्षण आमगेल्या मनांत आशिल्ली कसलेय एक इच्छा त्या एक देवा लागीं ना खंयचेय एक विशेष म्हणजे जाल्यार आमी मागल्यार पूर्ण रितीन ते एक चंद्रीचेर जत्ता म्हळ्यार आमकां प्रति एक संदर्भाचेर आमगेल्या मालगड्यान तुकून प्रत्येकल्यान अनुभव केलेलो तो जेवन जिवनांत खंयच्यो एक व्यवहार ना उद्दिम शिकवण ना सोयरीक इन्नितर कसलेय आसतना स्वाम्याल प्रसाद घेवन बरें जालेले लक्ष कुटुंब आमगेल्या जिवनांत उदाहरण जेवण आसाची तशी हांव प्रत्येक कार्यक्रम स्वाम्याले दिग्विजय महोत्सव अशें पुरो ना चातुर्मास संदर्भ अशें पुरो ना विंगड विंगड कॅम्पांत खंय विंगड विंगड कडेन तूं हांव वचून स्वाम्या लागीं आशिर्वाद घेवन प्रसाद घेतिल्लो आसा ताजे निमित्त म्हाका जिवनांत मस्त स्थान अवकाश म्हाका मस्त गौरव समाजांत तुकून राजकीयांत प्रत्येकांत म्हाका अवकाश मेळ्ळेले म्हाका निरंतर म्हाका जिवनांत उडगास दवरून घेवचो असो विशय तो जेवन आज आमगेल्या समाजाक एक स्वाम्यान एक दिग्विजयांत इतलो वेळ निरंतर जावन एक संजवाळ्याक 6:30-7 गंट तुकून मध्यरात्री जत्तरी पंत थंय जाल्यार स्वाम्यान आयिल्ल्या प्रति एक जनांक तांणी प्रसाद दिवचे म्हळ्यार तांगेले पूर्ण प्रमाणाचे तांगेले एक विशेष जालेले आमगेल्या समाजाचे प्रत्येक भजक वृंदाक तांणी केलेले विशेष जालेले प्रीती ते मोगू आज स्वाम्याले ते कार्यक्रम तांगेले येद्दोड यशस्वी जावचे कारण म्हणून हांव सांगता स्वाम्यान प्रत्येक भजक वृंदांक समाज बांधवांक प्रीत केला मोग केला तांकां आशिर्वाद केला ताजे मुखांतर आईचे कार्यक्रम सक्सेस जाता असं म्हणून सांगूंक इच्छा आनी हे सर्व कार्यक्रमाक पुरा समाज बांधवान प्रत्येक जनान तनु मन धन सहकार मात्र न्हय तांगेले संपूर्ण तांणी अंतू भागी जालेले आसा तांकां देव बरें कर म्हणून सांगून मक्ताची ह्या यूथ ऑफ GSB तंडांक इतलो रात्र जाल्यार प्रति एक कार्य लायव्ह दिवचे मुखांतर देश विदेशांत आशिल्ल्या तसल्यांक हे एक दिग्विजय महोत्सव ना चातुर्मास पळत तसलो अवकाश दिला तांकां हांव हात जोडसून तांकां धन्यवाद सांगता तुमकांय आनी कॅमेरामॅन संतोषाकाय हृदयपूर्वक धन्यवाद सांगता धन्यवाद तशीच स्वामेले आनी गुरुले जलतीतले आनीकय तुमगे सेव जावचे तशें जावं म्हणून हांव नेमून घेता धन्यवाद तशीच आतां मिगेल ओटो आयटेक्स प्रीमियर सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु
सच्चिदानन्द परम उदार गुरु सच्चिदानन्द करुण सागर गुरु सच्चिदानन्द परमहंस गुरु सच्चिदानन्द परम पूज्य गुरु सच्चिदानन्द ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द सच्चिदानन्द गुरु सच्चिदानन्द ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानन्द परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमी फाउंडर म्हणून घेवन सांगितलं तशी चेअरमॅन अँड मॅनेजिंग डिरेक्टर आणि आमगेले गौड सारस्वत समाजाचे प्रेसिडेंट जावन आशिल्ले जी शणै मामासाची दिग्विजय महोत्सव चलता सो इतली वेळ पुरा आमी जेवण कोण घेवन QR आपल्याची सो आम्हाला फलमंत्राक्षत घेवचेक कशी दिसता आसा आनी तुमगेले टॅबलोस पुरा आसा जी विशेष जेवण घेवन ताजी पुरा विशय सांगचे सगळ्यांक आर्तृक देवन नमस्कार आज आमगेले स्वाम्याले दिग्विजय महोत्सव भारी विजृंभणे जाता आसा आमी संजे स्वाम्या 7 गंट्याक 5:30 रथ आरंभिसिले आतां साधारण 12 गंटे जाले कंटिन्यूस बैसून आतां प्रसाद दिता आसा ती साधारण 8 ते 10,000 जन आमगेले GSB समाजा जन हांगा मेळ्ळेले आसा ती प्रति एकल्याक स्वाम्यान प्रसाद दिवन तांकां आशिर्वचन केलेलें हें आमगेले समाजाचें एक व्हडलें भाग्य म्हणून सांगीत हे स्वाम्याले दिसान दीस स्वाम्यान वेदव्यासाक प्रार्थना करून पूज करून आमगेले समाज बरें जावका म्हणून अशी सांगून हें करून आमकां भारी प्रितीन आशिर्वाद केलेलें हें व्हडलें आमगेलें समाजाचें भाग्य आनी आमगेले समाज खंडिताची हाजे निमती बरें जाता म्हणून म्हाका खंडिताची विश्वास आसा तशें आनीक हे आज दिग्विजय महोत्सवांत भारी एक लायक एक हें जालें स्वाम्यान आदेशा प्रकार आमगेले ह्या फाटी सुकृतीन स्वाम्याले 75th इयराचे पुण्यतिथी आशिल्ली निमती स्वाम्याल हांगा
कोच्चीचे देवळाचे सोम्यान बसून एक आमगेले फोमांचे एक मंटप केलेलो तशींची हांगा पार्थसारथी मंदिर आशिल्लें ताजे प्रोटोटायप आमगेले फोमांनी कोरनो आनी तशींची आमगेले सुदीन स्वाम्याले हरिद्वाराचे एक प्रोटोटायप कोरनो स्वाम्याले आदेशांनी हें केलेलें हें भारी चंद जावन आयिल्लें सगळ्यांकय भारी संतोश जाला तशींची दिग्विजय भारी विजृंभणेर जाता आसा स्वाम्याले चातुर्मासांनी 25th स्वाम्यांक तकून बारसून वता आसा ती हे चातुर्मास भारी विजृंभणेर जाला म्हणून म्हाका आश्वासन आसा तशींच हांगा जनाल पुरो सहकार जावन भारी एक लायक एक चातुर्मास आमी पळयल म्हणून आमकां भारी संतोश जावन म्हगेलें 2 उतरां पळयता तशीच तुमगेले टॅबलो विशय सांगचे आसले रे पुराचे हे 3 टॅबलो आमी कशें केला म्हळ्यार आमी फोम मॅन्युफॅक्चरींग कंपनी आमगेले अमेरिकन कोलॅबोरेशन कंपनी पुरा MNCसाक आमी फोम करतात हें सोम्यांक गोत आशिल्लें तशें जावन हें आमगेलें पार्थसारथी मंदिराचें प्रोटोटायप जावका म्हणून तुमी सगळे पळयन आसा पुरो हें पार्थसारथी मंदिर आमी एक 4 दीस भितर पयलीं सोमार सुरू करून शुक्रार काल भितर कंप्लीट करून हांगा हें दिलेलें भारी एक छंद जावन आयिल्लो आसा तशींच हें नवी एक टॅक्नॉलॉजी एक चूर 1 ग्राम आमी गम यूज करनी हें कशें केलां म्हळ्यार हॉट एअर टॅक्नॉलॉजीन तूं आमी हें केलां प्रोटोटायप हाजें फोमा म्हळ्यार एक्सपांडेड पॉलिएथिलीन तें आमगेलें प्रॉडक्ट तशें जावन एक दिव्य महोत्सवा टायमार आमगेलें एक भाग्य म्हण लागता आमगेलें प्रॉडक्ट हें आमगेलें सोम्यालें देवालें प्रोटोटायप जावन आमी यूज करून हे सगळे हांकां तुमकां संतोश दिलेल्याक म्हाका भारी संतोश जाता धन्यवाद तशीच स्वामीला आशीर्वाद तुमगेले वेरा सोमणा निमूर घेता थँक्यू दिग्विजय महोत्सव चलता स्वामी लगी मस्त जन पुरा क्यूआर राबून घेवन फलमंत्राक्षत घेता सची मस्त वर्सा एक वेळा जोशित असला हे कार्यक्रम रामाल एक हातांत दंड दोन घेवन स्वामीने दंड दोन घेवन प्रसाद दिवचित असला तसले ह्या एक महोत्सवान मस्त जन विंगविंगड गांवां दोकून आयलेची बेलतंगडी दोकून आमगेलो टसाची राजेश पै सो कशी दिसता भारी खुशी दिसता आसा बेंगळूरा तसल्या गांवांतू इतले जना ಒಟ್ಟು मेळून इतले एक चंद दिग्विजय महोत्सव जाता आसा आमगेले अर्थ वसंत मास दिग्विजय बेलतंगडी जालेलो आसा आमकां ताजी कश्ट गोत आसा ते एक ऑर्गनायजेशन एक सक्सेसफूल जावन इव्हेंट जावं कार्यक्रम जावं जाल्यार कितले जनाक इनवॉल्वमेंट जावं म्हणून ताजी 10 वंटेन जन हांगा आसाची त्या पळयतना मस्त अद्भुत दिसता बेंगळूर तसल्या गांवांत पुरा जना ಒಟ್ಟು करून एक अद्भुत जावन आसले कार्यक्रम स्वाम्यान खुशेर पुरा जनाक प्रसाद दिता आसाची ताजे पयशी एक चांग विशय समाजाक खंयचे न्ही मस्त जन हांगा पळयता मस्त परिचयाचे जन हांगा आसाची आमगेले दक्षिण कन्नडा इवन उडपी थंय देखून मस्त जन आयिल्ले आसाची आज सकाळी आयिल्ले आसाची सकाळी पाविल्ले आसाची सांजेर पाविल्ले आसाची जेवणा वेवस्था जाल्यार खाणा वेवस्था जाल्यार आतां जाल्यार चलता आसा आनीक म्हाका दिसता आनीक भारी व्हड लायन आसा हे पुरा पळयतना दिसता स्वाम्याल्या संस्थाना वयर मोग जना कितलो आसा म्हूण सांगून ಒಟ್ಟಾರೆ पळोवत जाल्यार हे दिग्विजय महोत्सव वसंत आमगेले चातुर्मास बेंगळूरांत मस्त सक्सेसफूल जाला आमकां पुरो खूश जाला म्हूण सांगच्याक इच्छा पावता धन्यवाद तशीच कोडयाला दोकून आमगे डॉक्टर किरण बाळिगा चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट सो मस्त जन चेडूय आयिल्लेची हांगा तुमकां पळयकूळ कसन दिसता फर्स्ट मस्त खुशी येता चेडूं आसाची एक्चुअली यूथ आमी यूथ ऑफ GSPला उलयता तसाची यूथ पॉप्युलेशन आमगेले आतां गांवांत आनी पुरो मस्त उण आसा चेडूं उण आसात बट हियर वी सी देर आर लॉट ऑफ यंग पीपल मस्त जन आसाची सो आतां असो एक ओकेजन डेफिनेटली रिलिजियस इम्पॉर्टन्स आसा आमगेले गुरुपीठ ताचें आसा प्लस देर आर कल्चरल एस्पेक्ट्स लॉट ऑफ कल्चरल शोज रोड शो आशिल्ले प्लस नेटवर्कींग दॅट इज ऑल्सो क्वायट इम्पॉर्टंट आतां आमकां हांगा बींग अ मेजर IT हब लॉट ऑफ अवर फ्रेंड्स यूथ पॉप्युलेशन हांगा आसाचे गुड नेटवर्कींग आमकां विंगड विंगड गांवांच्या जायन मेळ्ळीची सो ओवरऑल इट्स अ वेरी गुड ओकेजन खुशी जाला सो आनीक एक इम्पॉर्टंट विशय म्हणजे लास्ट टायम आमगेल्या मंगळुरा चातुर्मास जाले तेन्ना आमगेल्या दिग्विजयन जे तरी स्वाम्यान आमकां थंय एक सुधिंद्रा मेडिकल मिशन म्हणून अनुग्रह केलेला सो त्या चांग रितीर चर्चा आसा थंय एट वेरी कॉम्पिटेटीव सबसिडायज्ड अंत भितर जनाक औषध जेवो लायक कन्सल्टेशन फॅसिलिटीज ता पुरा जाता आसा सो जनान जाल तितले ताजे सदुपयोग कोण घेवका आनी कसले ताजे विशयान तूं कसले फीडबॅक इन आसला आमकां सांगल्यार वी कॅन इम्प्रूव फर्दर टू हेल्प अवर कम्युनिटी एट लार्ज थँक्यू
लास्ट दिग्विजय देखून ह्या दिग्विजय येवका जाल्यार एक अपडेटेड न्यूज मेळ्ळा नेक्स्ट दिग्विजय वतना स्वामी कसन सांगताची कसं आमगेलें मिशन असं म्हणून पळोवया धन्यवाद थँक्यू दिग्विजय महोत्सव विजृंभणेर जाता आसा निमगेले उलयसलेले पूरा जनाय मस्त स्वामेले उडगास काडटाशी तशीच आशीर्वाद अनुग्रह म्हणून पुरा निमगून घेताशी इतली वेळ जाल्यार समेत स्वामेले प्रसाद घेवन वचका म्हूण क्यूआर मस्त जन राखता आसाची विंगविंगाट गांवां दाखोवन आयल्याची तशीच आमगेलो टसाची श्रेया स्वीट्साचे रमेश मलिमाम नमस्कार केदन आयली तुमी आम्ही आता 9 घंटे येऊन पावलेची सो करेक्ट तुमकां टायम गोत आशिल्लो तशें सांजवेळ स्टार्ट जाता लेट जाता आमी होगूर पावल्यार पुरो ना बा आमकां ಸ್ವಲ್ಪ काम आमकां तशी स्वामीला एक आशीर्वाद घेऊन वचा म्हणून आयलेले आमी प्रतिवर्ष येवका म्हणून आमी दिग्विजय आज प्रसाद घेऊन वचका म्हणून आयलेले आमी सो स्वामी काही दिग्विजय करता आसल्यार तुमी वता प्रति वर्ष काही काही चलता आसता ही वता वचका वचून प्रसाद घेऊन येता त्या प्रसादाने म्हणजे आमकां मस्त बरें जालेलें आसा सो ह्या प्रसादा विशयी तुमकां मना दिशील कसं एक्सपिरियन्स कसं शेअर करता हय म्हाका ह्या स्वामीले सेव केल्या निमती मस्त म्हाका अभिवृद्धी जाला आमगेले उद्योग लायक हें जाला आमी स्वामीले खंय कसं सांगल्यार आमी हांग काम सोडून येताचे आमी तितली म्हणटा गुरु भक्ती तितली म्हणटा गुरु भक्ती वे आमी तितले स्वामीले व्हडले तशीच बँगलोर काशी मठा दिग्विजय महोत्सवा विशयी 1-2 सेंटेन्स सांगा लायक जन कंडा पुरा गांव आसकून आयल्याचे हांगा म्हाका खुशी जाल्या इतले जन हांव शिरोता म्हूण लेख न्ही हांगा जाल्यार मस्त जन म्हाका बारी खुशी जाल्या इतले जन शिरवलेले तुम्ही बाय आयल्यार खुशी जाले आनी स्वामीला आशीर्वाद केन्नाय असं म्हणून घेता धन्यवाद थँक्यू स्वामी प्रसाद दिता आसची तशीच सुमार जन प्रसाद घेवचे राखता आसची तशी प्रसाद दिवचे एक सहाय करतले आमगेले काणंगार योगेश भट आमगे लोटा आसची नमस्कार भट नमस्कार खंयचे एक कार्यक्रम स्वामी लोटा पळयतना तुमी आसताची मेजरली त्या एक मेन इव्हेंट ताजी जबाबदारी घेवन घेवन कशी शास्त्रोक्त जावन जोका की तशी तुमी पुरा चलोसून दिताची आईची दिग्विजय विशय कसं सांगचे नाही स्वामींगेले चातुर्मासा व्रत सुसंपन्न जावन ते पेंटेक बरेपण जेवची कशी म्हळ्यार स्वामींगेले एक दिग्विजय महोत्सवांत तांतूय कसं म्हळ्यार सगळेची गांवांत तशें सर्व घरंदारान येवन स्वामींगेलागी एक तांगेले एक योग्य जावन अशें आशीर्वाद मेळचे म्हळ्यार स्वामीन दंड दवरून प्रसाद दिवचे तशी हे चातुर्मासा व्रत देवाले अनुग्रहारी देवान आमी सुमार पंत आयले चातुर्मासांतू देवालगी स्वामींगेलगी एक अनुग्रहारी चंद्रुपारी जाला बेंगलोरांतू तांतूय हे पंता चातुर्मासा व्रताचे एक दिग्विजय भारी चंद्रतीर जावका म्हणून उद्देशान करतना आयच्या दिसारी देवान सायंकाळारी देवान भारी चंद्रुपारी तेतकी मात्रान एक दिग्विजय महोत्सवाचे यात्रा प्रारंभ केलेली आनी पळयल्यार जेन कितली आमी सुरवेले केली तितली जनांची म्हणून जाल्यार आनीक म्हाका दिसता 1-1.5-2 हजार जन आनीक प्रसाद आसा 7 घंटे 12-12.5 घंटे जाले जाल्यार एक ताका जावका जाल्यार तुमगेले खाणाचे हाजे ताची वेवस्था पर लायक चंद्रतीर केला म्हणून आयकलें अरे कसं की हे स्वामींगेले एक दिग्विजय महोत्सवांत भाग घेतले सगळे जनांक स्वामींगेले दर्शन घे स्वामींगेले एक अनुग्रह घेतले कडेन उत्तरोत्तर अनुग्रह करून तांगेले म्हाका कुटुंब बरेपण जेता म्हण विश्वास आरे इतले घंटे जाल्यार तांगेले प्रसादा खातीर जन हांगा राबल्यांची म्हण दिसता म्हाका तशीच दिग्विजय महोत्सव म्हणका जाल्यार एक स्वामी दंड दोन घेवन प्रसाद दिवचे म्हूण आनी हाजी महत्व साधारण जनांक गोतना नातिल्लें कसं नाही आमकां सांगेत स्वामींगेले दिग्विजय चातुर्मासान जाता वसंत मासा वेळार जाता जाल्यार स्वामीन दंड दवरनूची दिग्विजय अवश्य म्हळ्यार चातुर्मासान व्रतान आनी 4 म्हयनो तांणी सादारण एक गांवांत राबोवन घेवन तांगेले देवालय सुमार नमुन्याची आराधना गणेश चतुर्थी व्रत अनंत चतुर्दशी व्रत तशीच कृष्णाष्टमी व्रत हे पुरे तांतू भितर येवीत आसले तशी तांतू भितर ते पुरे जावन स्वामीन एक आनी मुखार संजेवचे दिपावली पर्व कालू तेजे नंतर मागीर स्वामींगेले कार्तिक पुनव तरी तांणी वयले दिग्विजया खातीर प्रारंभ तांणी मुखार सोन वचे जाल्यार 4 म्हयने कडेन राबोवन एक व्रत केलेलाचे एक पुण्य मेळची कशी म्हळ्यार दिग्विजय महोत्सवांत ताणें दंड दवरून दिलेलो एक प्रसाद पळय खंडीत फलिता येता म्हळ्यार विश्वास तशी जन सगळे जन येवन स्वामींगेले कितले खंयचेय गांवां जाल्यार दिग्विजय महोत्सवांत स्वामीला आशीर्वाद घेवच्याक सगळे जन येवन मेळटांचे म्हण दिसता धन्यवाद भटमाम
दिग्विजय महोत्सव मस्त टॅब्लोज पुरो पळयले तांतू टॅब्लो वयर देखून तक्षण पळयतना आमकां कोण आसाची म्हणून कळना आशिल्लें लगीन तुलेन पळयल्यार कळटा आसा आमगेल मालत माई आमकां गुर्त आशिल्ली पुरो मस्त जन मेळटा आसाची म्हणून आमगेल काशी मठान तूं वर्ल्ड फेमस वॉलंटियर ही आनी कसनेची भजना मंडळी अशें पुरो कसने कार्यक्रम असल्यार मुखार येवन घेवन हांव करता म्हणून एज इज जस्ट अ नंबर म्हणजे एक बेस्ट एग्जाम्पल तशीची मामू माई दोग जन आसाची आज ही वेस समेत तुम्ही घालेला आसा खंयची रोल खंयची पात्र तुम्ही वेस आम्ही नवदुर्ग गेलेले शारदे बसोन तिगेल पाय म्हणून नवदुर्ग हांव शैलपुत्री गेलेली फर्स्ट डे पूज करचे शैलपुत्री ओके सो कशी दिसली तुमकां भारी गमत ते पावस आयला रे ते पावसात तिंबून आमी पुरो नवदुर्गे बसल्यांची शारदे बसले आजी तरी गमत खंयचीच नवा हे दिग्विजय महोत्सव म्हळ्यार रथ हारी देवाक आपोवनाचे स्वामी आमगेलो देव वेदव्यासाक रथोत्सव म्हूण ना हे दिग्विजयाची एक रथोत्सव के आतां आमी स्वाम्याक दंड समेत पळोवचे म्हळ्यार तो वेदव्यासोची कळ्ळें तांगेले दंड आसतना तांगेले कसो प्रसाद घेतल्यार ते ताताच तो जेवचे कळ्ळें तशी एक नंबिकेरी तुम्ही आयल्याची आणि तशीची बदल तुम्ही इन्स्पिरेशन मस्त तू बैस का म्हणून आम्ही पुरा लेखता असल्यारी मना दिशील कोरका म्हणून घेऊन सांगून घेऊन तुम्ही कोण दाखयता अशें ओवरऑल अशी दिग्विजय विशयार सांगचे असल्यारी एक विशेष जाल्लें म्हणून घेवन वय जे बँगलोरांत हें दिग्विजय हें 2 वर्स चलता अशें म्हळ्यार 10 वर्सां नंतर चलता अशें फुडली पळयल्यार कसं उडगा आसा स्कीम मम्माक जेवो मागीर जेवो 10 वर्सां फुडें आमी अष्टलक्ष्मी गेलेले तांत मेगेल संतान लक्ष्मी स्वाम्याक आजीकी उडगास अष्टलक्ष्मी गेलेले तांत तुम्हाला ती संतान लक्ष्मी जालेली त्या संतान लक्ष्मीचे देवाल दयेन आजीके उडगास आसा तांत तत्त उड सांगता आनी खंयचे गांवां गेले रे हांवें संतान लक्ष्मी येयली म्हणजे कोडेला तुज्या खंय गेले रे तशी संतान लक्ष्मी म्हणून म्हाका एक नांव आयलें आतां ते एक नवदुर्ग म्हणून गेलें हांव स्वामीला आशिर्वाद घेतलो गो आमी नवदुर्ग घालता स्वामी म्हणून जायत म्हणून जो मम्मा तुम्ही कसं नाही सांगता मम्माला म्हाका केन्नाय सपोर्ट आसा कळवा तांगे सपोर्ट नासल्यार हांव कसलें करूं जायना पळय कितें मागीर म्हाका एक उमेद चड 2093 जाल्या 2003 आशिल्ली 2013 ಅಂತ 2023 आणि 2033 कसं म्हण गोतना खंडित जाता एशीची तुम्ही अनेक पात्र घालचे आम्ही पळयताची आणि तशीची मम्माला सपोर्ट तुम केन्नाय असो तुमगेल सपोर्ट मम्मा असो आणि धन्यवाद उलयलेले धन्यवाद थँक्यू दिग्विजय महोत्सवान तू मस्त जन पुरा आमी मेळटा आसाची तशीची कोंचाडी देवस्थानाचे प्रेसिडेंट जावन आसाची हानी तशीची वेदव्यास कामत मम्माल भाव वासुदेव कामत म्हणू हांव इंट्रोडक्शन दिवं का म्हूण ना तुमकां वास अण्णा म्हूण मोगार पुराय जनाय आपयताची तशीची कशी दिसता आसा बँगलोर काशी मठाचे विशेष जावन ह्या वर्स जाता अशें दिग्विजय महोत्सव देवालांनी सोमेल उडगासकर न्हू एक्चुअली कसं सांगता म्हणून कळना इतला एक ऑर्गनायज केला बेंगलोर काशी मठा हांनी हे दिग्विजय महोत्सव सक्कड गांवचे एस्पेशली केरळ जावं मंगळूर जाय तो साऊथ केनरा सक्कड गांवाचे जन आयल्याची आयल सक्कड जनाची प्रसाद रुपारी रुपये हें कॉयन जावं मागीर क्यू प्रकार तांकां टोकन सिस्टम दिवन प्रसाद घेवचेक तशीची जेवणा वेवस्थी सकाळी ब्रेकफास्ट की प्रति एक क्रमबद्ध आनी कोणाकची उण जायनाशी सक्कड जाणाक वेरायटी ऑफ फूड तांणी अरेंजमेंट केला म्हाका भारी संतोश जाता हांव प्रति वर्स सक्कड दिग्विजय महोत्सवांत भाग घेता हे सयतू हांव भाग जाला ಸ್ವಲ್ಪ पावस सी सांजशी आयल सोडल्यार जाल्यार क्रावड मिगेल्याकार 15,000 जनांकिंत चड जन आजी वोट जाल्याची आनी सक्कड जन एक नमूनी पेशन्स आरी तांगेले क्यू आर राबून तांगेले टायम येतना प्रसाद आनी घेता आसाची भारी संतोश विशय आनी हांव स्वाम्याले कोण कोण मागून प्रसाद घेतात की तांगेले कुटुंबाकी तांकां की सक्कड जाणां बरें जावं तशीच आमगेले समाज आनीक सदृढ जावन स्ट्रॉंग जावन मुखार हाजेकिंत व्हड मोठारी दिग्विजय महोत्सव भाग जावं तशी आमगेलो समाज वोट मेळून काम करूं म्हणून हांव हांगा मागून धन्यवाद तुमगेल समयाक तशीची तुमगेल मोगू आनी सपोर्ट केन्नाय आसूं म्हणून मोग घेता धन्यवाद
ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञानप्रदायक काशी मठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु दांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ
अन्तर्यामि श्रीहरिकवन्दन श्रीसंयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसंयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्रीसंयमीन्द्र परात्पर गुरु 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 श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां कोण पारु हे भवसागरु करता कोण पारु हे भवसागरु करता कोण पारु हे भवसागरु गुरु तो दारु करुणा सागरु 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 पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण जन्म
पापहरण जन्म जन्माचे संचित पापहरण जन्म जन्माचे संचित पापहरण पाहि परि पाहि मां गुरुराय पाहि परि पाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणातु दोष विवर्जित व्यास चरणातु ध्यासुदेवनो सदा राकयति राया ध्यासुदेवनो सदा राकयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस गुरु सच्चिदानंद परम पूज्य गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद
सच्चिदानन्द संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानन्द परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमीन्द्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा
जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुले, संयमींद्र गुरुले चरण धरा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य. परमहंस है परमाचार्य, परमहंस है परमाचार्य. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य. परमहंस है परमाचार्य, परमहंस है परमाचार्य. गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य, ज्ञान सूर्य. गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य. गुरुकृपेन जय सकल कार्य, गुरुकृपेन जय सकल कार्य. सकल कार्य जय सकल कार्य, जय सकल कार्य, जय सकल कार्य. संयमींद्र गुरुले चरण धरा, संयमींद्र गुरुले चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन, दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन. विषय वासना नाश कोर्नो, विषय वासना नाश कोर्नो. दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन, दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन. विषय वासना नाश कोर्नो, विषय वासना नाश कोर्नो. व्यासाले एकही ध्यासुदवर्णू, व्यासाले एकही ध्यासुदवर्णू. दोषरहित श्री हरी, हरी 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 हरी. दोषरहित श्री हरी दास जाऊनु, दोषरहित श्री हरी दास जाऊनु. हरिदास जाऊनु, हरिदास जाऊनु. संयमींद्र गुरुले चरण धरा, संयमींद्र गुरुले, गुरुले गुरुले. संयमींद्र गुरुले चरण धरा, चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुले चरण धरा, जन्म
जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा, पाप दूर करा, पाप दूर करा, पाप दूर करा. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण, शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण. अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण, अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण. निर्माल्य धारण भक्ति आभरण, निर्माल्य धारण भक्ति आभरण. विभव वैभव व्यास समर्पण, विभव वैभव व्यास समर्पण. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. अज्ञान निवारण दुःख हरण, अज्ञान निवारण दुःख हरण. शरण जन रक्षण सौख्य वितरण, शरण जन रक्षण सौख्य वितरण. भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण, भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण. यति कुलभूषण करुणापूर्ण, यति कुलभूषण करुणापूर्ण. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. पुराण पारायण नाम श्रवण, पुराण पारायण नाम श्रवण. असाधारण तप संयम तोषण, असाधारण तप संयम तोषण. प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण, प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण. अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण, अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र
भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगीन्द्र श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमीन्द्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता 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 गुरु तोरुव ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿ ದರ್ಶನ ಖಚಿತ
ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्रीसयमीन्द्र परात् परगुरु श्रीसयमीन्द्र परात् परगुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञानप्रदायक काशी मठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्रीसयमीन्द्र परात् परगुरु श्रीसयमीन्द्र परात् परगुरु
शांत महांत चिंतामणी कृपा करू दांत महांत चिंतामणी कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिकवंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संस्तौमि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संस्तौमि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां
परि पाहि माम् तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराय पाहि परि पाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराय पाहि परि पाहि मां गुरुराय पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणातु दोष विवर्जित व्यास चरणातु ध्यासुदेवनो सदा राकयति राया ध्यासुदेवनो सदा राकयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराय पाहि परि पाहि मां श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवना ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द सच्चिदानन्द गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द सच्चिदानन्द गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानन्द
परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस गुरु सच्चिदानंद परम पूज्य गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवना संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवना संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा
संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतू घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतू घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्रीहरी हरी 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 दोषरहित श्रीहरी दास जाऊनु दोषरहित श्रीहरी दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म
जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र
भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता सहनशील श्री हरिया आप्ता
गुरुविरक्त सहनशील श्रीहरिय आप्ता गुरु तोरुव दारियಲಿ हरिदर्शन खचित गुरु तोरुव दारियಲಿ हरिदर्शन खचित गुरु चरणಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु
चिंतामणी कृपा करू दांत महांत चिंतामणी कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिकवंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरू शरणागत जन कल्पतरू श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुवीनु सदा राकयति राया ध्यासुवीनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां पारु
पाहि माम् तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परी पाहि मां गुरुराय पाहि परी पाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराय पाहि परि पाहि मां गुरुराय पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणातु दोष विवर्जित व्यास चरणातु ध्यासुदेवनो सदा राखयति राया ध्यासुदेवनो सदा राखयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराय पाहि परि पाहि मां श्री संयमेन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमेन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमेन्द्र गुरुं भजामि संयमेन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमेन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमेन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमेन्द्र गुरुं भजामि संयमेन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमेन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमेन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमेन्द्र गुरुं भजामि संयमेन्द्र गुरुं संसौमि संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवना ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद
परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस गुरु सच्चिदानंद परम पूज्य गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा चरण धरा
संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्रीहरी हरी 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 दोषरहित श्रीहरी दास जाऊनु दोषरहित श्रीहरी दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म
जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र
भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरा चंदगोंदरी नामितिगी गाँव Martor, betul. सांग बाबाजी मेरे शब्दों नितिन में फोटो स्वामी इसकी प्राइस में लगेगा
केळी में कौन पॉलिटिशियन को नली नाल पीए नल्ला पूरा पीए जंगताने फोटो तक मुझे कोणान काम ते तेज का संगीन पक्का पॉलिटिशियन तू एशिया में सांगता है सांगते त्या बोले तर सिना त्या का तू याची जसर नंगा आशीर्वाद रेकॉर्ड कहीं चल लो चलो है आपने देखो तो को जान चली ना एक चल जाए करे को तक भाई तो Shiraba. नाव इधर है गाँव गाँव आंदो जाए नाव रे नाविद्रे प्रकाश आंबा आपण शेनाई म्हणजे गाव लगी इधर मामा पुढे रो आता आपण आज वरान दिसनी आज दिसू देता का मर्यादेनच रे मर्यादेनच सांगा कंच्या कामा असं कंच्या तू जाय लगी दर नाव रे गाँव गेलो अण्णवा मंताल ಕೂತವಾ ಕಲ್ಲದವರ आपण राबा बम आपण लेडो घरात एक बस आधी इकडे आप्रश्नी जगला नोचा ठीक आहे इकडे आपण राबा काय दिल्या उदून जाऊंगा जाम म्हणतो लगी तरी
गाँव का है ಅಂತಃಕರಣ ಶುದ್ಧ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಗುರುಲೆ ಅಂತರ್ಯಾಮಿ ಶ್ರೀ ಹರಿಕ ವಂದನ ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ಪರಾತ್ಪರ ಗುರು ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ಪರಾತ್ಪರ ಗುರು ಶರಣಾಗತ ಜನ ಕಲ್ಪತರು ಶರಣಾಗತ ಜನ ಕಲ್ಪತರು ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ಪರಾತ್ಪರ ಗುರು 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 श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संस्तौमि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संस्तौमि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परे पाहि मां गुरुराया पाहि परे पाहि मां करुणा
तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि भकुत जन पोष शरण जन गनाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिले दास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणातु दोष विवर्जित व्यास चरणातु ध्यासु देवनो सदा राकयति राया ध्यासु देवनो सदा राकयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवना ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस
सगुरु सच्चिदानंद परम पूज्य गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा
संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरि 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 दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे
माझे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र
भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣ ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता सहनशील श्री हरिया आप्ता
गुरुविरक्त सहनशील श्रीहरिಯ ಆಪ್ತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु
कृपा करू दांत महांत चिंतामणी कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिक वंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 श्रीसंयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्र गुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसरामि श्रीसंयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्र गुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसरामि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां करुणा सागर गुरु तो दारु
पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिले दास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणा तू दोष विवर्जित व्यास चरणा तू ध्यासु देवनो सदा राखयति राया ध्यासु देवनो सदा राखयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवना ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद
परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस गुरु सच्चिदानंद परम पूज्य गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा
गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरी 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 दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे
पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र
राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता सहनशील श्री हरिया आप्ता
गुरु विरक्त सहनशील श्रीहरिಯ ಆಪ್ತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु
महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिक वंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संस्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संस्मरामि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां करता कोण पार
करुणासागरु पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास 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 पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि दोष विवर्जित व्यास चरणा तू दोष विवर्जित व्यास चरणा तू ध्यासु देवलो सदा राखयति राया ध्यासु देवलो सदा राखयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द सच्चिदानन्द गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द सच्चिदानन्द गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानन्द
परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस गुरु सच्चिदानंद परम पूज्य गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा
संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरी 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 दोषरहित श्री हरी दास जाऊनु दोषरहित श्री हरी दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा
जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र
भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता सहनशील श्री हरिया आप्ता
गुरुविरक्त सहनशील श्रीहरिय आप्ता गुरु तोरुव दारियಲಿ हरिदर्शन खचित गुरु तोरुव दारियಲಿ हरिदर्शन खचित गुरु चरणಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಬವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಬವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु
महांत चिंतामणी कृपा करू दांत महांत चिंतामणी कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिकवंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां कोण
पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणातु दोष विवर्जित व्यास चरणातु ध्यासुदेवनो सदा राकयति राया ध्यासुदेवनो सदा राकयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संस्तौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संस्तौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संस्तौमि संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद
सच्चिदानन्द करुणसागर गुरु सच्चिदानन्द परमहंस गुरु सच्चिदानन्द परम पूज्य गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द सच्चिदानन्द गुरु सच्चिदानन्द ॐ गुरु जय गुरु सच्चिदानन्द संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानन्द परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमीन्द्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा
संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरी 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 दोषरहित श्री हरी दास जाऊनु दोषरहित श्री हरी दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप
दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र
राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता
ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु
महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिक वंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरू शरणागत जन कल्पतरू श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसौमि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुवीनु सदा राकयति राया ध्यासुवीनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां करुणा
परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणातु दोष विवर्जित व्यास चरणातु ध्यासुदेवनो सदा राखयति राया ध्यासुदेवनो सदा राखयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संसौमि श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवना ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद
परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस गुरु सच्चिदानंद परम पूज्य गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद भक्त कल्पतरु सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमींद्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामन संयमींद्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा
संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरि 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 दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा
जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र
भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र राताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣ ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिया आप्ता सहनशील श्री हरिया आप्ता
गुरुविरक्त सहनशील श्रीहरिಯ ಆಪ್ತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿದರುಶನ ಖಚಿತ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ संयमीन्द्र परात् पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान
श्री परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 श्री संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमीन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमीन्द्र गुरुं भजामि संयमीन्द्र गुरुं संस्मरामि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण जन्म
संचित पाप जन्म जन्माचे संचित पाप हरण पाहि परी पाहि मां गुरुराया पाहि परी पाहि भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास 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 पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि दोष विवर्जित व्यास चरणातु दोष विवर्जित व्यास चरणातु ध्यासु देवलो सदा राखयति राया ध्यासु देवलो सदा राखयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां श्री संयमेन्द्र गुरुं स्मरामि श्री संयमेन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमेन्द्र गुरुं भजामि संयमेन्द्र गुरुं सरस्वती श्री संयमेन्द्र गुरुं नमामि श्री संयमेन्द्र गुरुं भजामि संयमेन्द्र संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमन पूर्णते मन कामना संयमीन्द्र श्रीपाद नमन धन्यते भक्त जीवना ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद परम उदार गुरु सच्चिदानंद करुण सागर गुरु सच्चिदानंद परमहंस गुरु सच्चिदानंद परम पूज्य गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद
परमानंद गुरु सच्चिदानंद परात्पर गुरु सच्चिदानंद परम पावन गुरु सच्चिदानंद परम प्रकाश गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद शक्त सद्गुरु सच्चिदानंद भक्ति प्रदात गुरु सच्चिदानंद श्री हरिदास गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद सच्चिदानंद गुरु सच्चिदानंद ओम गुरु जय गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र तीर्थ गुरु सच्चिदानंद संयमीन्द्र श्रीपाद नमः पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमः धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमः पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमः धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमः पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमः धन्यते भक्त जीवन संयमीन्द्र श्रीपाद नमः पूर्णते मन कामन संयमीन्द्र श्रीपाद नमः धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन धन्यते भक्त जीवन जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमीन्द्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा
गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेण जय सकल कार्य गुरुकृपेण जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन दश इंद्रियांक वशांतू घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरी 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 दोषरहित श्री हरी दास जाऊनु दोषरहित श्री हरी दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर